Baba bonino lana vodano melukuya Jesus somia. Asanu yeya, aikanko yeya, Jesus somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikanko yeya, Jesus somia. Jesus anso sarvaso, Jesus duplia dakteso, Jesus netya balaso, Jesus sarvai kalaso. Jesus anso sarvaso, Jesus duplia dakteso, Jesus netya balaso, Jesus sarvai kalaso. Bava benino lana vodano melakuyeya, Jesus somia. Baba bonino lana vodano melukuya Jesus somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikanko yeya, Jesus somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikanko yeya, Jesus somia. Jesus puto devaso, Jesus Cristo sargiso, Jesus somi pakyaso, Jesus mestre burgyaso. Jesus puto devaso, Jesus Cristo sargiso, Jesus somi pakyaso, Jesus mestre burgyaso. Bava benino lana vodano melakuyeya, Jesus somia. Baba bonino lana vodano melukuya Jesus somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikanko yeya, Jesus somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikanko yeya Jesus somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikanko yeya Jesus somia. Asanu yeya, nasanu yeya, aikanko yeya Jesus somia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी Amen. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सेव आमचे एक वर सदांच तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. जेजू दही मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं मनीस जायतीं पथकां आदारता कित्याक आनी कशी जायतीं पथकां आमी आदारता दोळ्या मुखांत वय मू खाणा मुखांत वय की न्ही जिबे मुखांत आनी हाड नातलेल्या विश्व्या मुखांत. आज तुमकां बघता की आमकां दोळ्यात ते नातले तर कितलें बरें आसलें, खानूच नातलें तर कितलें बरें आसलें, उलोवंकूच आमकां जायनातलें तर कितलें बरें आसलें बघता की तुमकां कोणाक बघना न्ही गे बघचें नाका. पूण एका काळार हे दोळे आमी कित्याक वापरले, हे कान आमी कित्याक वापरले, हे तोंड आमी कित्याक वापरलें, पूण आज आमी कित्याक वापरता. ह्या दोळ्या वरी आमी पथकांत पडयल्या, ह्या काना वरी आमी पथकांत पडयल्या, ह्या जिबे वरी आमी पथकांत पडयल्या, पूण आज ह्याच दोळ्या मारिपात, ह्याच काना मारिपात, ह्याच जिबे मारिपात आमी सोम्याच्या हातांत पडोवंक आमकां वाट उक्ती जाल्या. देखून त्या खातीर आमी वापरया आनी त्या वरी कितें सकट आमकां राखोवन आसा म्हणलें देव आमकां दाखोवन दितलो. देखून दोळ्यांच्या दिश्टीन कानाच्या आयकोन तोंडाच्या उतरांनी हातांच्या करण्यांनी आनी कुडीच्या विस्व्याच्या विविध करण्यांनी केल्लीं सर पातकां देवा मुखार घाल ते परी वळखून घेवया. आनी आमी हेरां कितें ह्या पातकाक वडलां तर हेरां लागचें बोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुतरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारोवन सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरो सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पददा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. आमेन.
Sumia kaklutka, Sumia kaklutka, Krista kaklutka, Krista kaklutka, Sumia kaklutka, Sumia kaklutka. महिमा देवा गोल सारखी आणि शांती त्याच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वर देवा सर्गींच्या राया सर्वोदेता देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या चोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोटा सोम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाता आमची काकलुका तो बापाच्या उजव्या गोसलाय आमचे मागणे मानून घे इतक्या पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या बो मोगाळ बाप्पा तुवें आमकां रचलाय तुज्या सारक्याचे स्वरुपाचें जावन आनी आमच्या दोळ्यांक तुवें दीस दिले खानाक आयक कशें केलाय दोगणी ह्या दोळ्यांनी तुजी महिमा पळोवंक खानांनी तुजें उतार आयकूंक आनी अजिबेन तुका धैर्यान परगट करूंक आनी कशें तुवें आमकां देण्यानी बरलां त्या देण्या मुखांत तुका महिमा दिवंक तूं आमकां वाट दाखय हें मागणें आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नव्हे उत्पत्ति पुस्तकंतले वसप अध्याय 3 वाक्य 1-12 सर्वेस्परा देवान रचलेल्या सर्वसती पैकी सरप बहु हुशार ताणें स्त्रियेक विचारलें बगेंतल्या खंयच्या रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हणून देवान तुमकां खरेंच सांगलां स्त्रियेन सरपाक जाप दिली बगेच्या रुखाची फळां आमी खावयेत पूण बगेच्या मदगात आसात त्या रुखाची फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो मात्र न्हय ती आपणूक लेगून नजो तशें जाल्यार तुमी मरतेल्यात तेन्ना सरपान स्त्रियेक म्हळें ना तुमी मरची नात देव हें जाणा जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले देवा सारकी तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात स्त्रियेन त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जणवाय जोडूंक घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें देखून ताची एक फळ तिणें काडलें आनी केलें उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें तेन्ना तांचे दोळे उक्ते तेन्ना ताचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विंगी आसात म्हूण तांकां समजलें देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंतून ती आपल्या पेंकडाक बांदली तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बगेंत सोलोन आसता ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पराचे देवाचे नदरेक मुखली लिपली सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें तूं खंय आसाय ताणें जाप दिली तूं बागेंत चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो हांव विंगो आसलेलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो देवान ताका सवाल केलें तूं विंगो आसाय म्हूण
तुका कोणें सांगलें? हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजे सांगातीन करूंक दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाची फळां म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय. सोमेस्पर्जानो नवडा सोम्या सुलोकानो अर्घादिया देवा. सोमेस्पर्जानो नवडा सोम्या सुलोकानो अर्घादिया देवा. सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय जय, सर्वेस्वरा जय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सामर्था परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मार्काचो शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 7 वळ 31 तावन 30 आनी 7 पर्यंत. मार्क्स गॉस्पल चॅप्टर 7 वर्सेस 31 to 37. जेजू एका भेऱ्या मोन्याक बरो करता. जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवरचे तडीक येवन पावलो. हांगा लोकांन एक भेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरी जाय म्हणून तांणी मागलें. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या खाणांनी आपलीं बोटां घालीं आनी आपली थिंपी काडून ताचे जिबेक लायली. उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो, ए फाता म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताचे जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. ही संगत कोणाकच सांगिनाय म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितलें चड सांगिनाय म्हणून तो फरमायतालो तितलें चड तीं गजयत गेलीं आनी आयकल्लीं सर विजमीस जावन म्हणटालीं आनी सगळें बरें केलें. भेऱ्यांनी सयत आयकशें आनी मोन्यांनी सयत उलयशें केलें. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. तुमकां कान आसात तर तुमी आयका. कान नातल्लीं आयका नाकात. सगळ्यांक कान आसात तर आयका. आज खंयची तारीख? फेब्रुवारीच्या म्हयन्याची 14 तारीख वय मग. सगळो संवसारभर कितें जावन आसा आज? वालीक उदक घालना आसात. आनी आमी खंय आसा? आमच्या व्हॅलेंटायना सांगात आसा. हें सांगून तुमकां लज दिसता. हांव म्हज्या व्हॅलेंटायना सांगात आसा. तुमचो व्हॅलेंटीन कोण? मागीर सांगूंक कित्याक भिरान तुमकां? वळू इतली बरी शिकोवन आयकला. एक चेडू ग्रिटींग कार्ड्साच्या शॉपाक वता आनी म्हणटा थंय आसल्या त्या सेल्समॅना कडेन, बाबा म्हाका बऱ्यांतलें बरें एक कार्ड दी म्हणून. आनी तूं जायतीं कार्डां दाखयता. तें पळयता, ह्याच्या नाही. तो आनी दाखयता, ही बऱ्यांतलें बरें आतां हें एकदम ट्रेंड सगळ्यांनी हेंच व्हरचें. तें पळयता, ह्याच्या नहीं. मेरे को अच्छा कार्ड चाहिए जिसमें लिखा है मैं तुम्हारा प्यार करता हूँ, मैं तुम्हारा साथ रहता हूँ, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा म्हणून बरयल्लें म्हाका जाय जें म्हणून. हांव तुज्या सांगाता रावता, हांव तुज्या गरजांत पावता, हांव तुका केदीं कसो सांडिना म्हणटाना हो ऐसा वाला एक है म्हणटा आनी तो बगोवन काडटा आनी दिता येल्लो. ये क्या है? ये सबसे अच्छा कार्ड है म्हणून ताका बायबल दिता. ए मुझे बायबल नहीं चाहिए.
मुझे बाइबल नहीं चाहिए म्हणाले ते. ही तो सच्चा वॅलेंटाईन का ग्रीटिंग्स है. इसमें लिखा है. आणि तू बरयला हांव तुका सांगसो ना, हांव तुका सोडसो ना, हांव सदांच तुजे सांगत आसतलो आनी वरत्या मोगान तुका हांव देखतलो म्हणून. ताका तुमी आयकोंक आयल्यात आज. ताका तुमी मेळोंक आयल्यात. ताका तुमच्या दोळ्यांनी आत्मीक दोळ्यांनी पळोवंक आयल्यात. ताका तुमी आपणूंक आयल्यात. ताका तुमी तुमच्या संगत दोन बसोवंक आयल्यात. आनी कोण तो? कोण तो? तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता, तुका मेळोंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो. सरस्वरा देवान मनशाक दोळे दिल्यात कित्याक? कितें पळोवंक? कितें पळोवंक? बरें पळोवंक. आनी कितें बरें जावन आसा? देवान रचयल्लें पळोवंक. उत्पत्ती ग्रंथांत तुमी वाचलां जाल्यार देवान म्हळें, देवान पळयलें आनी ताका बरें. देवान रचयल्लें पळोवंक न्ही मनशांनी. देवाची महिमा पळोवंक, देवाची सृश्टी पळोवंक. आनी ते पळयल्ल्या वेळार मात्र आमी देवाची महिमा पळोवन ताका वाखाणूंक शकता, ताची स्तुती करूंक शकता, ताका अर्घ दिवंक शकता, ताची सेवा करूंक शकता, ताका परगट करूंक शकता. पूण ह्या दोळ्यांनी आमी देवाची कृत्यां पळयता गी. तेका कंतरांत आसा न्ही देवाची कृत्यां पळय. मळबार सूर्य प्रकाशला, पृथ्वीर उजवाड विस्तारला, उठ मनशा तूं ओ तुझा रस्ता तुका मेळोंक आयला. मळबार सूर्य प्रकाशला, पृथ्वीर उजवाड विस्तारला, उठ मनशा तूं जागो तुझा रचनार तुका मेळ. पृथ्वीची सोभाय पळय, अंतराळार उबार दोळे, दर्याची लारां गाजतात पळय, वाखांता सुकण्यात. पृथ्वीची सोभाय पळय, अंतराळार उबार दोळे, दर्याची लारां गाजतात पळय, वाखांता सुकण्याताळे. फुलां ती नाचतात पळय, फळां ती हासतात पळय, वारें तें व्हाळटा, उदक तें धांवता. देवाची कृत्यां पळय, देवाची कृत्यां, देवाची कृत्यां. जितले आमी देवाचें कृत्यां पळयता तितले आमी देवाक वाखाणटा, वंदिता, उगळसता. मात्र ताका नांव वाडोवन आमी ताका महिमा दिवंक शकता. देखून आज हे तुका दोळे दिल्यात त्या खातीर भाव भयणीन. पूण आमी दमरो आतां ह्या दोळ्यांनी आमी पळयता ताजी महिमा न्ही. ह्या दोळ्यांनी आमी वाचता ताजें उतार. ह्या दोळ्यांनी ताका जावचें तें वय जावची कितें म्हणटा महिमा आमी पळयता. पूण पयलें ह्याच दोळ्यांनी कितलें वायट पळयलां गी ना, वाचलां गी ना, पळोवंक गेले हांव गी ना. पूण त्या जिविताक आनी ह्या जिविताक आतां फरक आसा गी ना. त्या दोळ्या मुखांत दिश्टी मुखांत सकट मेळ्ळें भितर गेल्लें. आतां त्याच दोळ्या मुखांत कितें भितर वता? कितें देवाक संबंद जालें तें भितर वता. देखून जुवांच्या पयल्या पत्रांत वचपा 1:1-4 जुवांव जेसू शिस कितें म्हणटा? दोळ्यांनी पळयलां तें. ऐका ऐका ऐका. जिविताचो शब्द, जिविताचो शब्द. आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता. आमकां असं विचारया, पयलीं आमी ह्या दोळ्याच्या दिश्टीन जिवीत जोडिल्लें गे होगडायिल्लें. ह्या दोळ्यांच्या दिश्टीनच जिवीत आमी होगडायिल्लें. पूण आतां ह्या दोळ्यांच्या दिश्टीनच आमी जिवीत जोडटा.
कित्याक हे दोळे आमी वापरता खंयच्या खातीर बऱ्याक म्हळ्यार देवाची कृत्यां पळोवन ताची सभाय पळोवन मात न्ही ताची विजमित असर अद्भुतां अजापां पळोवन ताची उतार पळोवन ते उतार वाचून दोळ्या मुखार आमी जिवीत जोडटा देखून पळया न्ही ह्या दोळ्यांनी जुवां जेसू शिस जेसू सांगत आसून जेसूक पळोवन जेसू सांगत रावोन कितें म्हणटा आमी आतां जिविताच्या शब्दा विशयांत उलयता तो आरंभात हांव नासलो तो आमी आयकला आमच्या दोळ्यांनी तो देखला आयकला आनी दोळ्यांनी देखला देखून आज भाव भयणीन दोळ्या मुखांत काना मुखांत भाव भयणीन कितलें जिवीत तुवें आनी हांवें जोडूंक जाता म्हणल्यार समजून घे हे दोळे तुका दिल्यात कित्याक दोळ्यांनी पळयशें केला कानांनी आयकशें तोंडान ताणें उलयशें केलें कुडीक मोज्या सोबोन दोळ्यांनी पळयशें कानांनी आयकशें तोंडान ताणें उलयशें कुडीक मोज्या सोबोन कितें दोळ्यांनी पळयलां कितें कानांनी आयकलां तेंच आमी तो पळोवन आमच्या हातांनी आपडला हातांनी आपडला जिवीत प्रत्यक्ष जाल्लें आनी जिवीत जोडला तुज्या म्हणजे आमच्या कुडीच्या विश्व्या मुखांतर सोम्यान तें जिवीत जोडूंक आमकां वाट दाखयल्या पूण जेन्ना ते आमी वायटाक वापरता बाबीन जिवीत जोडच्या बदलाक आमी जिवीत होगडायता तें आज आमी पळयतले हाच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 3 आनी वळी 51 मुखार कितें बरयलां थंयसर उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 3 आनी वळी 51 मनशाचें पातक दोळे कारान जातात पातकाक हाज्या पयलीं हांवें तुका सांगिल्लें न्ही एकलो चलतना ताणें पळयलें कितें पळयलें आंब्यार करसो बित्त बरे करून पिकुल्ले आंबे पळयल्ले रुकोन आसो ताजो आनी कोण आसो आनी ते आंबे पळयल्या उपरांत दोळ्यांनी पळयतना कितें जाता दोळे येता ते न्ही काडून दिता ते दोळ्यांनी पळयतना कितें म्हणटात पांय रेडी जाला तुवें पळयल्ल्या कडेन हांव तुका आपोवन व्हरता म्हणून आपोवन व्हरता कोण पांय पळयता कोण आतां आपोवन येयले आसतना तूं आंबे तुज्या तोंडांत येता ते तुजो हात म्हणटा हांव आसा भिये नाका तुवें आपोवन हाडलाय न्ही म्हाका हांव खाण दिता तुवें पळयलें पांयांनी आपोवन व्हेलें हांव खाण दितां आनी खाण दिल्यार जातात की तोंडाक वचूंक नाका हांव खाण तोंडान गेले शिवाय साबोंक जाता रूस पळोवंक जाता हातान कितें केलें तोंडाक दिलें केलें कोणें गेलें खंयसर पोटाक वय मू दोळ्यांनी पळयलें पांयांनी आपोवन व्हेलें हातांनी खाण दिलें तोंडान साकलें आनी पोटाक रूस बदले न्ही तशें म्हणटा येता कोण तोठो सोमाली रुको सोमाली येता आनी कितें हाडून येता भटी हाडून येता भटी बोर आंबे हाडून येता वय मू ना गी चाटी हाडून येता चाटी हाडून येता आनी सरसरीत सरले म्हणून हाजे फाटीक मार केले कोणे रडलो कोण पळयल्लोत पातका कारान जाल्लोत बरें एक ल्हानशी एक सांगणी ल्हानशी एक कितें म्हणटात घडीत कसो पातका कारान जाता पळय देखून तो हांगा मातेवाच्या वांजेलांत 16:22 आनी 23 जेजू सांगता न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 6:22-23 दोळो कुडीसो दिवो तुजो दोळो तुज्या कुडीसो दिवो तुजे दोळे सारके आसात जाल्यार सगळे तुजे कुडींत उजवाड आसतलो आमचे दोळे सारके आसूंक जाय भाव भयणीन तुजे म्हणजे आमच्या दोळ्या सारके आसा जाल्यार सगळ्या तुज्या कुडींत उजवाड आसतलो पूण तुजे दोळे पाड जातीत जाल्यार सगळे तुजे कुडींत काळोख पडटलो तुजे भितर आसलेलो उजवाडस काळोख जायत जाल्यार काळोखस कितलो बिरांकूळ जायनाये दोळ्या मुखांत बरें भितर येता दोळ्या मुखांत पाडे भितर येता दोळो तुजो कुडीचो उजवाड जाल्यार दिवो जाल्यार तुज्या कुडींत उजवाड आसता पूण त्याच दोळ्या मुखांत तो काळोख तुजे भितर गेल्यार कितें जातलें सगळें तुजें जिवीतच काळोखांत आसतलें
पण देवान हांगा पळया न्ही गे आदामकांनी एवेक रसून खंयसर दवरलें एदेनांत दवरलें कित्याक दवरलें दोळ्या धांपून बसूंक गे आत्तां म्हणून देवाची सृश्टी पळोवन ताची कृत्यां पळोवन वय मू सदांच देवाक वाखाणूंक ना वाडूंक कांय उणें आसलें तांकां तांची बूक थांबोवंक तान बागोवंक कांय उणें आसलें गे शांती जोडूंक समाधान जोडूंक कांय उणें आसलें गे सगळें बरें आसलें आनी त्या वेळार पळया न्ही गे तुजें बरेंपण होगडावंक एकलो राखोन आसा कितें तें आयकवया सर्वेस्परा देवान रचयल्ल्या सर्व मनजाती पैकी सोरोप भोव हुशार ताणें स्त्रीक विचारलें बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण आतां सोरोप भाव भोव हुशार म्हूण सांगलां लागता सोरोप उलयलें आयकलां तुमी सोरोप पळयताय पळय तुका वळखता की तूं डॉनी म्हणून तो सगळ्यान पळयता ताका बरें कितें वायट म्हणून सोरपाक कळटाय आयकाताय ताका उलयताय भाव भयणीन पळया न्ही गे आमी केदाळ रसनेक कितें म्हणटा दुरसोवचें न्ही रसनेक दुरसा नाका देवान रसलें सगळें पर्यंत रसलां वय मग जीवदाळ्यो कोणे रसल्ल्यो माश्ल्यो कोणे रसल्ल्यो सुकणी कोणे रसल्ली मनशाती कोण रसल्ल्यो मनशाकी कोण रसल्लो आनी देवा रसल्लो सगळें बरेंच म्हणटा देवाचें वता वय मग सोरोप भाव भयणीन हो वायट न्ही साबार जाणांक कळीत ना पूण हांगा वस्ती रेतीर केल्यार तुमकां कळीत आसा सोरपा रुपार आयिल्लो कोण हें साबार जाणांक कळीत ना अरे सोरोप नाटता गे सोरोप उलयता गे सोरोप पळयता गे पण हांगा देवाचे वता सांगता सोरोप भाव भोव हुशार देखून तो एका जाग्यार जेजू म्हणान गे सोरपा बरी तुमी चातूर जायचे कोवड्या बरी पारव्या बरी सादे बोळे जायचे म्हण वय मू चातूर म्हणल्यार तितलो इल्लो आवाज जाता वय मू तितलो चातूर तितलो पारवे कालें करता तूं लागीं वचत इंतर रावता बिजिल्या उयो बरी बिजिल्या कोंबये बरी भोव चातूर ताणें स्त्रीक विचारलें ताणें विचारलें बागेंतल्या सरपान विचारलें गे न्ही जाय की हांगा मागीर तुमकां आयको मेळटा कोणें तें नाडिल्लें कोणें एक नाडिल्लें कोणें येव सांगता सरपान म्हाका नाडिल्लें म्हणून एक्चुअली नाडिल्लें कोणें त्या विशयांत तो महासोरोप वय मू महासोरोप एक नाडुल्लो तो महासोरोप कोण तो ताका म्हणटा सैतान ताका म्हणटा देवसार वय मू आदी माग असो वचू तो सरपा रुपार येवन देखून सोरोप म्हळ्यार जीवदाळ खंयची तुका नाडिना ह्या खंयची जीवदाळ तुका धांवडोन हाडिना खंयची जीवदाळ तुवें पांय ताचेर दवरल्या शिवाय तुका साबाना हें मनशाचें आसलें भें पण सोरोप न्ही हांगा देवसार येता आनी कितें कर म्हणटा ताका तिका ताणें स्त्रीक विचारलें बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां देवान तांकां सांगलें कितें सांगलें सोर रुखांची फळां तुमी खावयेत बागेंत मोदें गात आसलेल्या रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो सांगलें वय मू पळय हांकां सवाल करता सांगलां आनी ह्यो कितें म्हणाली स्त्रियेन सरपाक जाप दिली बागेच्या रुखाची फळां आमी खावयेत पूण बागेच्या मोदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां देवान सांगलें तिणें आयका लागीना पूण हांगा सोरोप नाटतना तिणें आयकल्लें तिणें तें मतीन कसोन दवरलें बाळगोवन दवरलें कशें विसरता पळय देव सरान नाटच्या पयलें देवान तिका सांगलां वय मू देवान तिका कळयलां वय की न्ही हांगाय देवाचें उतर आमी पथकान पडच्या पयलें वायट आदारच्या पयलें आमकां उतार लाभलां गी ना प्राप्त जालां गी ना हांगा हे वेकी प्राप्त जाल्लें सांगलां म्हणटा ती सो रुखाची फळां तुवें खावयेत बाकीच्या मोदें घात आसल्यार रुखाचें फळ तुवें खावंक नजो म्हण देवान सांगलां साबार पुटी आमकां पळय कितलें उतार आमकां मेळोंक ना कितलें देवाचें उतार आमकां देवाचें उतर आमकां सत्राय दिवंक ना सांगलां म्हणटाना त्या उतरां विरोध पळय न्ही सोरोप कितें करता ती तुमी खावंक नजो मात्र न्ही ती आपणूक लेगून नजो तशें केल्यार तुमी मरतल्या सांगलां मात्र न्ही तुमी केल्यार म्हज्या उतरां विरोध गेल्यार कितें जातात खावंक नजो आपडूंक नजो वय मू खावंक नजो आपडूंक नजो केल्यार आपडल्यार पयलें सत्राय दिल्या बाबा
देवाच्या उतरावरील तुका आनी म्हाका आमकां हर एक सत्राय देव दिता. कितें आमी पळयवेत कितें पळोवं नजो, कितें आमी आयकोवेत कितें आयकोवं नजो, कितें आमी खावेत कितें आमी खावं नजो, कितें आमी आपोडेत कितें आमी आपोवंक नजो, खंय आमी वचचेत खंय सर आमी वचूंक नजो. हें सकड येवेक सांगिल्ल्या प्रमाणेच, आदामाक सांगिल्ल्या प्रमाणेच तुका आनी म्हाका आमकां देवान जायते फावटी सांगलां, जाग येयला आमकां. ते जाग येयल्या उपरांत त्या उतरांक पळय वो आनी इल्लीं उतरां कुडची दिता कितें म्हणून. तेन्ना सरपांच स्त्रियेक म्हळें, सरपंच स्त्रियेक म्हळें, ना तुमी मरची नात. देवाची उतारी तांकां आसा, देवसारची उतारी आसा. देवाची उतारी कितें सांगता, तुमी आपडल्यार केल्यार मरतात. देवसार कितें म्हणटा, दोनी आसा तुज्या दोळ्या मुखार. आमी वाचता मागीर पाटी येता सिराकाच्या बुकांत वचो 15 आनी ओल्ड 16, सिराक चॅप्टर 15 वर्स 16. तुजे मुखार दोनी आसात. ऐका, तुजे मुखार ताणें उजो दवरला आनी उदक दवरलें. उदक दवरला, खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल. मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसा. जिवीत आसा मरणी आसा. खंयचे तो विंचता ते ताका मेळटलें. तूं देवाच्या हातान पडल्या जिवीत, तूं देवसाच्या हातान पडल्या मरण. सत्यानास. आतां तुका आनी म्हाका आमकां हांगा वस्तेर सगळ्यांक सांगचें, देव कोण, देव सारको तूं कोण सगळें समजता. मागीर कोणाक तुमकांच तुमी समर्पिचे ते तुमचेर आसा. वय की न्ही. स्वतंत्र दिला की ना. त्या वस्वारांत अवश्य 15 वर्स 14 कितें म्हणटा, तूं काय म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक स्वतंत्र दिला. आतां येव आनी आदाव पथकांत पडटात म्हणून देवा कळीत नातलें म्हूण सबार विचारतात. कळीत आसून तांकां पथकांत पडून कित्याक सोडलें म्हणजे सबार विचारतात. ताका त्या जावाला जाप कितें आतां ऐका. आरंभाक ताणें मनशाक रचलो आनी मनशान स्वतः निर्णय करचे खातीर, स्वतः निर्णय घेवच्या खातीर स्वतंत्रताय ताका दिली. स्वतंत्रताय ताका दिली. फ्रीडम तुका दिला, म्हाका दिला. कोणेय बलात्कार करून तुवें करीचे बुट बस्ती करचे काल ते कानुनान मात्र, पुलिसांनी मात्र. मनीस जाल्यार हर एकल्याक स्वतंत्रताय दिल्या. देखून तुज्या म्हाका दोनी दवरलां. उजो आसा, उदक आसा, जिवीत आसा, मरणी आसा. कितें जाय तुका तें वीस म्हणटा देवाचे उतर. आनी येवे मुखार आदाव न्हिदेत आसा की खंय आदाव थंय ना, त्या पिक्चरांत ना. ते एकलो काल म्हणटा जल्माल्या घडी येता मनीस भियान येता. हर एक घडी भियान येता. जल्मान व्हड जातना आवय बापाचें भे, उपरांत इस्कॉलांत टिचरांचें इस्कॉलांत मास्टरांचें भे, आनी ताजे उपरांत काम करतल्या जाग्यार कितें धनयांचें आनी वडिलांचें भे, आनी ताजे उपरांत मरणाचें भे, ताजे उपरांत झडतेचें भे, ताजे उपरांत देवाचें भे म्हूण सांगतना बायले विशयान तूं कित्याक सांगनाय म्हणून तें भियानंत सांगूं ना म्हणालो. बायलेचें नांव काडूंक सयत वो बोशा आदां भियेल्लो गे म्हणून तो ना पिक्चरांत. आनी कितेंय कामां जाय जाल्यार पळय न्ही देव सार आतां हांव सशी ना कोणा सशी आतां तिंगा स्त्रियां न्हू. हांवें जायते फावटी वस्ते रितीन सांगचें आतांय तो नाटता, आदां वांकी नाटता, हे वांकी नाटता. हे वांक कशें नाटता सरपार रुपार न्ही सरपळ्या रुपार म्हणून. वडील भावान सांगलें न्ही सकड तुका बंगार असो केल्लो जाल्यार थोड्यांक कांय बारी जाल्यो केल्ली जाल्यार बाबा स्त्रियांक बंगारा रुपार आनी दादल्यांक स्त्रियां रुपार आदां वांक नाडिल्लें कोणें सरपान गे. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आदां वांक देव सारान न्ही खंयच्या रुपार स्त्रियां रुपार. देखून हांवें सांगचें स्त्रियानो तुमी जागृत रावा कितें तुमकां आकर्शीत करता तेंच तुमकां दाखोवन तो पथकाक व्हरता. दादल्यानो तुमी तिगे जागृत रावा कितें तुमकां आकर्शीत करता त्या रुपार येवन तो तुमकां पथकाक व्हरता. देखून हांगा तिजे मुखार देवाची उतारी आशिल्लें न्ही आनी सरपाचें म्हळ्यार देवसारचें उतारी आसा. आनी देवसारान कितें म्हळें तुमी मरची नात. देव हें जाणा जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले देवा सारकी तुमी जातल्यात. आतां देव सत वय मो देवाची उतार सत देवसार तुका आनी म्हाका आमकां कळ्ळें संवसारी मनशाक कळीत आसा. देवसार पडकीरो पटीचो बापय म्हणून तुका आनी म्हाका आमकां देवाचें उतर म्हाका कळीत जालां आनी देवाचें उतर सत आनी सत तुका सुटका दिता म्हणून आमकां कळीत जालां वय मो. कळीत जावच्या पयलें
तूं आनी हांव आमी संवसारांत आसता हें देवाचें उतर तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जावचें पयलें आमकां हें नाडलां घेना आमी पडल्या घेना आमी सुकल्या घेना देखून आमी सुकला जेजू सुकला खरेंच सुकला बोरे आदारूंक हांव सुकला सुकला जेजू सुकला खरेंच सुकला बोरे आदारूंक हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ ओ देवा म्हजे तो न्हेली पयला हांगी येव चिंता आमी देवा बरी जातले हांगी आतां देवा बरी कोणाक जावं नाका तुमकां कोणें देवा बरी जावंक नाका सरपाचें आयकल्यार आमी देवा बरी जाताय जेजूचें आयकल्यार आमी देवा बरी जाता गिना देवाचीं भुरगीं जाता गिना देवाच्या सारक्याचीं सुरपाचीं जाता गिना देव सा तुका आनी म्हाका आमकां केदींगस देवा बरी जावंक सोडिना कित्याक देवा बरी तो आसलो देवाच्या सारक्या सुरपाचो ताका रसलो ताणें होगडायलें देखून तुवें तें जोडूंक नजो तुवें तें आपणावंक नजो तुवें देवा बरी जावंक नजो म्हणून आज तो वावर करनासा हांवें तुका जायते पुटी सत्राय दिल्या देवाक तुजो आत्मो जाय देव सारके तुजो पूण कोणाक तूं दिताय तो तुज्या हातांत आसा देवी तुका बलात्कारान ताचो करून घेना देव सारी वणवरी ना भियेनाका देखून आतां तुमी आयकलें तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्या स्वतंत्रताय दिल्या ती स्वतंत्रताय म्हळ्यार कितें करच्या खातीर स्वता निर्णय घेवच्या खातीर नाटचें काम देव सारचें वय मू ताचें कामच नाटचें जेजूक नाटलें गे ना ताणें एक ताळणी गे 3 ताळण्यो कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी ताजो जिवनास करची ताळणी आत्म्याक संबंद जाल्ली ताळणी ती गुंडायन तुमी वस्ते रेत आयकाल ताचें कामच नाटचें देखून आमी म्हणटा नाटता सैतान नाटता ताळणेत तुका सांपडायत मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शिरकायता नाटता सैतान नाटता ताळणेत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शिरकायता कितले पुटी आमी देवाचें उतर आयकल्या पळय कितले पुटी आमी फटवून पडल्या उडास करा जायत्यो रित्यो आमी केल्यात जायत्यो शिकोवणी आमी आयकल्यात जाल्यार जायत्या संदर्भांनी आमी फटवून पडल्या संवसारी मनशांचे आयकून आमच्या कुटुंबांत आसलेल्यांचे आयकून आमच्या इश्टिणींचे आयकून आतां तुमी पुरो ताचे उतर कित्याक तुवें मानून घेतलो म्हजो भाऊजी तो भाऊजी न्ही भाऊजी मुखांत राहिल्लो देव सारतो म्हजो भाव तो भाव न्ही भावा मुखांत राहिल्लो देव सारतो म्हज्या बायलेचें आयकनासतना आनी कोणाचें आयकचें बायले मुखांत राहिल्लो तो देवसार देखून सबारपणी आमी फटवून पडल्या देवाचें उतर सांगता न्ही माथ्यो वाचो 22:29 मॅथ्यू 22:29 कित्याक तुमी फटवून पडल्यात जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्या कित्याक ह्यो फटवून पडली देवसाराच्या उतरांक कित्याक मुखार वाच तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना देवाचे उतार ती विसराली देखून देवसारान नाटतना देवान दिल्लें उतार ती विसराली देखून तक्षण देवाचे उतार तिच्या उडा सकाळीं नो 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 तिणें सांगलें कितें ती वळ वास स्त्रियेन सोदपाक जाप दिली ती दुसरी वळ वास बागेच्या रुखाची फळां आमी खावी तिसरी वळ पूण बागेच्या मोदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो देवान आमकां सांगलां सांगता ती देवसाराक देवान आमकां सांगलां ते देवाचें आयकना एका रसण्याचें आयकता रसणाराचें आयकना आज तुजे मुखार म्हजे मुखार आमच्या मुखार देवी आसा रसना आसात कोणाचें तूं आयकता कोणाक आयकच जाय देखून आज एक खंयचे ह्या मतींत हांवें देवाचें आयकचें की देवान रसलेल्या रसण्याचें रसना म्हणटा सकड आयली मनीस आयलो गोव आयलो बायल आयली पूत आयलो धू आयली सकड आयली हे जाकी आयलो सेवाकी आयलो देवान सांगलां ते पाती येना देव साराची ती पाती येता एका रसण्याचें देखून ते रोमाकारां बरोवन आवस्वर 1:23 कितें म्हणटा रसनाराक दिसे जाल्ली ती महिमा रसनेक दिवन आमार देवाची महिमा तांणी
ताणी अमर अमर देवाची महिमा विनाशी मनशांच्या विनाशी मनशांच्या सुकण्यांच्या मनजातींच्या मनजातींच्या आणि जीवदाळींच्या रोपण्यांनी बदलून घेतली जेजूच्या शिसांकी पवित्रात्म्या बरल्या शिसांकी ताळणी पळ्या न पितृकांनी जुवांक येवनांगी तांकां अधिकाऱ्यान बेश्टोंक नांगी जाल्यार तांचे म्हाका देवाचे उतारे आसात आनी पदवेदारी आसात. तांणी कोणाक मानून घेतलें? अपोस्तलाची कृत्यां 4:19 ऐका. Acts chapter 4 verse 19. Acts 4:19. पूण पेद्रून आनी जुवान तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे देवा म्हाका खंयचे समा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे हांगा ये कोणाक आयकता? देवान सांगलां तितू सांगता देव सरपाक आनी हांगा पेद्रू कितें म्हणटा? देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे. हांगा ये कोणाक आयकतात? आयक तूं बापा आयक ताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत तो उलयला. आयक तूं बापा आयक ताच्या पुता ऐका तुम्ही देवा बापा सर्गीत तो उलयला. देखून असल्यो ताळण्यो तुका म्हाका आमकां येताना, असली परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां येताना, असल्या संदर्भांनी हांव आनी तूं आमी आसतना भाव भयणीनो आज तुका आनी म्हाका आमकां ही सत्राय कोणाक आयका जाय? पूण हे कोणाक आयकता? मुखार ऐका सरपान सांगचें सांगलें, देवान सांगचें सांगलां. आतां निर्णय तुजो, स्वतंत्रताय तुजी. हे वेळ कितें जालें? स्त्रीक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली. दिसा जाल्यार कशीं दिसतात? दुर्बिणान पळयलें गे तिणें, बायनोकुलरान पळयलें गे, दिसली. पळया एका उतराक त्या उतराक पळय एक तें दृश्यांत म्हणटा आमी. तुज्या दोळ्या मुखार तें घडीत, तुज्या दोळ्या मुखार ती वस्त तुज्या दोळ्या मुखार जावं पुरो कितेंय तें तुका पातकाक वचचें. रुचीक म्हूण दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य दिसलें मात सोबीत. आतां आमच्या दोळ्यांची दिश्ट पळया न्ही संवसाराचेर आमी दिश्ट कोंडयतना सगळें आमकां बरें बरें दिसता, सोबीत म्हूण दिसता, सगळें सोबीत म्हूण दिसता. ऑनलायनीर सगळें सोबीत म्हूण दिसता आनी कोणी हाडलें तर आमकां सोबीत म्हूण दिसता. कितले वेगळी आमच्या दोळ्यांच्या दिसल्यान पडटा. ताचे कडेन आसा म्हजे कडेन म्हाकाय जाय, ताणें घेतलें हांवें घे जाय. तो वचून पळोवन आयलो, हांवें वचून पळोवन येयचें. आतां साबार जाणांक आड वाटेक वडटात कितें तुमी सांगा? साबार जाणांक वय दोळे वय, पूण दोळ्यांक कितें दिसता? कितें दिसाशें करता हो संवसार. पळया न्ही गी फिल्मां येवच्या पयलें न्ही गी फिल्मां येवच्या पयलें संवसारांत तितलें वायट आसलें गे, फॅशन आसलें गे. सांगा हे आसलें काय म्हणटात क्रायम म्हळ्यार अपराध म्हळ्यार खुनी आनी लुटू आनी काय चोरी आनी कितें ड्रग्स तें आसलें. ताजे उपरांत मोबायल आयलो उपरांत चड लागी वाड लागी उणें जाला. ह्यो स्मार्ट टी व्ही आयिल्ल्या उपरांत इंटरनेट आयिल्ल्या उपरांत ह्या वरी कोणाक आमी फिडींग म्हणटा. फिडींग म्हळ्यार कोणाक आमी खवयता. हे सकड मनशाचें कितें आपलें टॅक्नॉलॉजिकल डेवलपमेंट्स जाता, जावं दी इंटरनेट, जावं दी मोबायलां, जावं दी टी व्ही, जावं दी कितें हें ऑनलायन आनी तें पळय आम कोणाक फीड करतात, कोणाक आकर्शीत करतात? तुज्या आनी म्हज्या आमच्या दोळ्यांक. पळय न्ही पयलीं आमकां 1-2 जोडी वस्तू आसल्यार आमी संतुश्ट. आतां तुमी सांगा, सादें जेवण आसल्यार आमी संतोश भरीत. आतां 1-2 जोडी आमकां 2 जोडी सोडा, 1 जोडी आसल्यार आतां कित्याक हाजे आमी गुलाम जाल्या? सांगा, कोणें आमकां गुलाम केला? तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन. देखून आज जर तर ह्याच दोळ्यांची नदर आमी आयकलां न्ही किर्तन 34 आनी 5 तुजी ही दिश्ट जेजूचेर आसा तर, तुजी ही दिश्ट देवाच्या रचनेचेर आसा तर, तुजी ही दिश्ट देवाच्या सर वैभवाचेर आसा तर कितें जाता? ताचेर नदर लाया, ताचेर तुजी नदर आसा तर आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. पूण आज कितलेय नासल्यार आमचे उस्तर परजळटा पूण आमचे मुखामळां परजळनात.
आमी गेल्ल्यो वस्तू परस जळटात पूण आमची मुखामळां परस जळनात. पूण ताजेर तुजी दिश्ट आसा जाल्यार तुवें खंयचेंय सादें घाल्यार तूं परस जळटाय. तुजे वस्त परस जळ्ळें म्हणना, तुजी वस्त परस जळ्ळें म्हणना, तुजी घरां परस जळ्ळें म्हणना. सारकें चिंतून पळय वय की न्ही. आज परस जळ म्हणलो खंय आसायचे, म्हणजे आंगार आसायचे की म्हज्या तोंडार आसायचे. पूण आज आमी खंय आसूंक पळयता, खंय दवरूंक सोदता. देखून हांवें तें कंतार केलें. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, भेरान तुजे पिडेचेर लोट कंचा. नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा, भेरान तुजे पिडेचेर. आज आमी जेजूचेर नदर दवरच्या बदलाक हांव डॉक्टर अशें गेलो, डॉक्टर रिपोर्टाचेर आमची नदर. देखून भिरांत पळय की न्ही. पळय रिपोर्ट त्यात डॉक्टरान तुजी पिडा सारकी आसो न्ही, पिडा आसो न्ही तुका, त्यात डॉक्टरान एक रिपोर्ट दिला म्हणून तूं नॉर्मल म्हणून सांगल्यार रे. आनी तूं वच जेजू गांधी म्हणून तुका जेजूच्या पांयां तळा धाडल्यार तुका पिडा आसल्यार रे, तुजी नदर जेजूचेर दवरलेल्या वरी तो पिडा आसा तुका भोगाना. देखून तूं भलायकेंत आसूंक शकताय. आज आमकां बेश्टयता कोण? आज आमकां बेश्टयता कोण? आमचेच तो दोळे आमकां बेश्टयतात. रिपोर्ट पळय, थंय पळय, आतां हांगा धरलो सर कोण आनीक लाडी वचून पळय. पळय नंतर जाल्यार साबार जाणां हांवें आयकलां, साबार जाणां खंयच्या हाका म्हणटात मेडिकल चॅकअपाक जावन दी, या ब्लड टेस्टाक जावन खंयच्या टेस्टाक वचूंक उत्तर नाका तांकां. कित्याक? साबार जाणां थंय आयकलें. कित्याक? वचून जाल्यार पिडा आसा म्हूण कळटा. आसल्यार पिडा आसा म्हूण कळटा. पिडा आसा म्हूण कळ्ळ्या उपरांत आपल्याला ती व्हडली पिडा. दुभावनी धा भावांनी प्रभाव, मागीर तसो तुजो भाव. पळय न्ही दोळे आमकां कितलें हें करतात. ताज्या बदलाक तुजी म्हणजे आमची नदर आसा ते कितें जावं ताज्या खुशे विरोध जाता की कितें सांगा. ताज्या खुशे विरोध, ताजी योजना विरोध कितें जावंक तो सोडटा की जावचे आमच्या बऱ्याक आसा म्हणटा. आमचे दोळे देवाच्या उतरांचेर आसा जाल्यार तक्षणा आतां कितें म्हणटा रोमन्स 8:20 कितें म्हणटा, तुज्या जिवितांत कितें घडलां घडटा तें तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्याक आसा. 30 उतरां तुका तक्षण उडास येतना कोणी कितें सांगलें जाल्यार सायब अशें जाता काय जावंक तें म्हज्या बऱ्याक आसा वय मू. पिडा म्हज्या बऱ्याक आसा वय मू. ही सलोनी म्हज्या वय. तक्षण पळय न्ही गे आमी जियेता भाव भयणी. नाजाल्यार आमी येवे बरी कितें तुज्या दोळ्यांक कितें दिसलें पळयलें तिणें, दोळ्यांक सोबीत म्हूण दिसलें. कितें वाचती वय स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली. आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण. आशा पळय न्ही दोळ्या मुखांतर आशा, खाणा मुखांतर आशा. ह्या आशा कशी उपजोवची? हांवें पळोवंकूच ना जाल्यार खंयची वस्त हांवें पळोवंक ना जाल्यार म्हाका आशा येता सांगा. आतां कितें बरें बरें रांदून दवरलां पळयल्या वरी ती आशा वय मू. रांदतना तें बरो बरो परमळ येता देखून आशा वय मू. परमळ तूं येवना जाल्यार सांगा. पळोवंकूच तूं नाचलें ना जाल्यार, तें मेनू कार्ड वाचूंकूच तूं नाचलें जाल्यार पळया न्ही गे भाव भयणीनो. भूक लागल्या म्हणून तुवें काल म्हणजे आतां हॉटलाक गेल्यार ते मेनू कार्ड आसा. मेनू कार्ड पळयल्यार तातूंत सुमार आयटम्स आसा वय मू. आयटम्स पळयल्यार तुका ऑर्डर करचे बदलाक सीदा वचून ताली ऑर्डर करताय. पळोवंक आसा ना तालींत आयिल्लें जेवताय आनी वेताय वय मू. पोट भरलें गी ना. आशा आसाय आशा आसाय भूक थांबली गी ना. पूण मेनू कार्ड पळयल्लें जाल्यार देखून आशेक आमीच. देखून गौतम बुद्धान म्हणा आशे दुःखदा मूला. तुजी म्हजी आमची आशा. केदारान सांगचे आई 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 सुरू जाता आई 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 म्हळ्यार हांव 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 म्हजें म्हजें म्हाका म्हाका. ते मागीर आमचे थंय म्हजें म्हाका म्हाका म्हणल्या उपरांत मागीर आतां पुराय अहंकार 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 प्रायड प्रायड आई आई आई. तातूंत मदलें अक्षर आई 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 अहंकार. अहंकार म्हणजे तें आसतना कांय कितले पटी मारता हांव लाई लाई तांतलें मदलें अक्षर आई आई. आनी कितले पटी मारल्या उपरांत म्हाका जाय जाल्या उपरांत जी येता वय घोटता बरें एक ड्रिंक मारता तांतूंत मदलें अक्षर ड्रिंक
आई ड्रिंक मान मान मार नाव दुकरा बरी लोळटा पीक तांतले मदले अक्षर आई आनी दुकरा बरी लोळोन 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 गटारांत पडून लोळटाना कोणी आयल्यार राग कोसा बरी सैताना बरी तांचेर उठता हांवें मग सैतानाक जपनीज भाशेन ऑनिडा म्हणटा तांतले मदले अक्षर आई तांच्या आंगार उठता मात्र आनी हातांत त्या येता आपशंत येता कळ्ळें सुरी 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 हें कित्याक राग कोसतना सैतान जाताना आपशंत संवार करता वे मग सुरी नायफ मदलें अक्षर आई सुरी काडून कितें करता ताका जिशी मारताय क्रायम मदलें अक्षर आई आई हें सकड तुजें त्यो आई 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 म्हळ्यार हांव हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता तुजें थंय वाडटाना आनी सरताना कितें जाता तूं पाताक जाता पाताक म्हळ्यार कितें इंग्लिशान सीन मदलें अक्षर आई पूण हर एका पातका कारण कितें डिझायर डिझायर म्हळ्यार आशा आनी तांतले मदलें अक्षर आईन येस आई तातूं 6 अक्षरात येस आई खाली आईनी येस आई म्हाका जाय म्हाका जाय म्हाका जाय म्हाका जाय तुका जाय तें न्ही पळयल्लें म्हाका खबर पुटे आयकोन तुका पळयल्लें जाय म्हणून देखून बाबा एंड्रून घेता सांगचें गो बायलो सो हात धरून चलतलो म्हणून मार्केटींत कितें साहेब आतां तुमी काजां इतलीं वर्सां जाल्यार काल आतां हात धरून चलतात चोडल्यार खंयच्या दुकानाक वचून कितें वचून घेता म्हणलें न्ही कळना म्हणून अशें आतां एंड्रू शांतीचो हात धरून येता ब्रह्मावर मार्केटीक ताणें एक बरें एक कितें म्हणटात प्रॅक्टिकल आमकां म्हळ्यार समजोवच्या रितीन सांगलें वय मू ही हकीकत वय की न्ही ही रियलिटी वय की न्ही हें सत वय की न्ही कशें आमी पळया बाबा देखून तुकाच तूं अशें एक्सपोज करतना त्यो पळोवंकूच ना जाल्यार जावं दी खंयचें जावं दी तुज्या दोळ्यांक तो अवकाश दिवंकूच ना जाल्यार देखून केदाळे ध्यान करतना मनन करतना मागणें करतना कित्याक आतां आमचे ऋषीमुनी आसात वय मू ते ध्यानांत आसतना कशें आसतात ते दोळे उक्ते दवरून आसतात कशें आसतात दोळे धांपून पांय मापटून हात दोनी पांयाचेर दवरून वय मू ध्यानांत आसता वय मू कोणी येवन दी वचोन दी तांकां कांय पडोवन वचोन वय की न्ही तुमकां तशें मागणें करूंक जाता केल्या तुमी प्रयत्न करा न्ही इल्लो वळून बीन कितात गिनांगी पळया तितन पर्यंत आतां आमी दोळे धांपल्यार हे दोळे तुका उडासा काडटात ते आयले मॅसेज आयली हळहळ दोळे सांगता हळहळ कोण कितें गेलो आज इतलें डिस्टर्बन्स भाव भयणीनो देखून वडोले भावान सांगलें कित्याक लोक उणो जाला मागण्याक हेच कारणा खातीर ह्या कोरोनान सगळो संवसारांत कशें तुमी घरांत बसून आसल्या कडेन आसून खंय रुकामळान बसून आनी खंय वरवेंगड बसून दर्या तडीर बसून तुमी संवसाराचे जावेत म्हणलें दाखोवन दिलां हांगा येव त्याच रितीन दोळ्यांनी पळोवन तिका कितें जालें बगलें खावंक रुचीक म्हूण दिसलें आनी जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेंक योग्य जाल्लो कसली जाणवाय तिणें जोडली पळया देवान दिल्ल्या उतरां वरवीं ती जियेल्ली जाल्यार सर्गीची जाणवाय ती जोडटी आसली देवाच्या उतरांक तूं जेन्ना खालतीमान घालता कसली जाणवाय तुका मेळटा सर्गीची जाणवाय मेळटा हांगा देवसाराचे उतार आयकतना खंयची जाणवाय तुका मेळटा पळया न्ही सारकें समजून घे खंयची जाणवाय तुका चलयता जावं पुरो हप्त्या हे पुटी आमी हांगा येता हप्त्या 2 पुटी हांगा येता पूण खंयची जाणवाय तुका चलयता सभा जाणांक आमकां संवसाराची जाणवाय चलयता आजूच आला ताजे काल राती ताजे पयलीं आयलें फादर 20 वर्सांत हांव काम करना तूं ऑफिसांत आज म्हाका तांणी पुराय काडूंक प्रयत्न करतात आज म्हजे विरोध पुराय म्हजे नेगेटीव पॉयंट्सांनी बरोवन म्हाका बेगीन काडचार आसात कितें करीत जाय म्हणून एका हप्त्या पयलीं ताणें म्हाका फोन केलो आनी सांगलें कोणाचे सल्ला विचारूंक वचना कितें करीत जाय म्हणून तुका काम दिल्लो आसा तो तुका सांबाळटा तें तुजें कामी सांबाळटा ताका तूं उलो मार म्हणटा काल परतून फोन करता वो भाव म्हाका बॉम्बे आनी जाल्यार बाबा हांवें तुका सांगलां कोणाची साला गेल्यार तूं मागीर त्या जाणवान तूं मुखार सरताय जेजूच्या पांयां तळा बस हांवें मागीर सांगलें ताका खंय थोन येता तुका आदार सरस प्रार्थना येता तुका आदार म्हण देवाचें उतार सांगता दिंबी एअरपोर्ट परत्यान परत्यान तें उतार वाचूनच राव सगळो दीस सगळी रात जाल्यार तूं वाचूनच राव तुका देव तुज्या मतीन घालतलो तुवें कितें करीत जाय कितें उलय जाय आनी तांणी कितेंय तुजेर अपराध म्हणटना तुवें कशी जाप दी जाय जेजूच तुका तुज्या मतीन जाणवाय घालतलो तोंडांत उतरां घालतलो म्हळ्यार हांगा ही जाणवाय तिणें जोडली संवसारी जाणवाय देखून संवसाराचेर तुजी दिश्ट पडटा भाव भयणीनो खंयच्याय वस्तूंचेर खाणाचेर जेवणाचेर न्हेसणाचेर खंयच्याय त्या कित्याक म्हळ्यार तुका आकर्शीत करता खंयच्याय त्या वस्तूंचेर तुजी दिश्ट तुका वडटा जाल्यार तुका लाभता ती संवसारी जाणवाय
पण तुका देवाच्या उतर परत्यान तू ध्यान करतना परत्यान तुझ्या उडासा करतना ती तुका जोड दिता सर्गींची जाणवाय. जाकोबाच्या पत्रांत आमी वाचला न्ही वस्तू 1:5 तुका जाणवाय जाय जाल्यार कोणाकडे सालाय सारूंक वचनाका इसार कोणाकडे पण तुमचे मध्ये कोणाकी जाणवाय ना तर तो ती देवा लागीं मागो. तुका एक अशी तुका ताळणी आयल्या वेळा येवेक आयल्या बरे तुका ताळणी आयल्यार तुवें कोणाकडे विचारीचे सोमी ही म्हाका ताळणी आयल्या जेज म्हाका ही ताळणी आयल्या आमी करचें सरकेंगी आमी वेचें सरकेंगी आमी उलोवचें सरकेंगी आमी ताका मेळचें सरकेंगी म्हूण कोणाकडे विचारीचे. तुका परचें एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही एका भयणीक हांवें सांगलें डिंबी घाल माग आनी जेजू लागीं विचार तुवें वशेत की वचून उजो म्हूण हांव सांगना. सरकीची जाणवाय तुका चलयता देखून आमी म्हणचे जाणवायेन तुज्या बोर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जाणवायेन तुज्या बोर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक तुका. पण ती संवसारी जाणवाय आपणायल्या उपरांत त्या जाणवायचेर ती निर्णय घेता. कितें करता ती देखून ताचे एक फळ तिणें काडलें. आळे कोणाक तें आयकलें तिणें फळ काडलें दोळ्या मुखांत ताका सोबीत दिसलें रुचीक म्हूण दिसलें. ती जाणवाय तिका देवसारांत आयिल्ली संवसाराची जाणवाय तिका कितें करूंक लायता. तिणें ताचे एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीक तिणें तें दिलें. तिणें मात्र केलें न्ही ती जाणवाय कन्या न्हू पळया न्ही गी ती सैतानाक काल जाली देखून तो आत्मो सैतानाचो आत्मो खोटो आत्मा शुद्ध आत्मो तिका प्रेरण दिता आतां वचूंक आपल्या घोवा सरशी. देवाचें उतर सत मानलें जाल्यार तें देवाचें उतर तिका कितें म्हणटा तिच्या घोवा सरशी वचून तांकां दोगांयकी पथकांतलें राखोवंक उपकार पडटा आसलें. हांगा ते सैतानाक आयकता आनी त्या सैतानाचे उतारकान येवन आपल्या घोवा सरशी वेता आनी घोवा कितें दिलें म्हणटा आनी ताणें तें केलें. पळय न्ही की आतां रांदून दिता कोण घरा खंय ताणूं हाडलें कशें रांदलें कित्याक रांदलें म्हूण घोव विचारता रांदून दिलें आनी बायलें हाडिल्लें तें खंयचें फळ खंयच्या रुखाचें फळ म्हूण ताणें विचारलें ना बायलेन हाडिल्लें तें ताणें केलें. जावं पळय हिका नाडिल्लें पूण हिणें कालें हाडिल्लें पळय न्ही की एका पथकांत आनी एका पथकांत जावं पळय तुवें गी कालें सोरुल्लें तुवें सोरुल्ल्यो वस्तू तुवें हेरां सांगता वांटून घे तांकां कळीत ना तुवें सोर नाडिल्लें म्हणून पूण तें वांटिल्लें जालें भागीदार जालें. हांगा येवेन ताका नाडलें आनी ताणें केलें आनी तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले. दोळे उक्ते जाले ताचे पयलीं उक्ते नासले गे पळोवंक ना त्याच दोळ्यांनी खंयचे दोळे उक्ते जाले कुडीचे दोळे न्ही कुडीचे दोळे पयलीं उक्ते आसले आतां तांचे आत्मीक दोळे उक्ते जाले आत्म्यान तांकां जागयलें. ह्या कुडीच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन तुवें कितें केलां म्हणून आत्मीक दोळ्यान तांकां जागयलें. कुडीचे दोळे पयलें उक्ते आसले देखून तिणें पळयलें आनी तिका कितें सोबीत म्हूण दिसलें रुचीक म्हूण दिसलें म्हणून उडो आयकून देखून कुडीच्या दिश्टी मुखांतर हें कितें आमी वायट करता तुजो आत्मीक दोळे तुका जागयतात तुका कांतयतात तुका परत परत तुका उडासा काडटात. देखून बेश्टेच आमी म्हणून दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे कानान म्हज्या उतरांक घाल मनान म्हज्या जाणवाय घाल कानान म्हज्या उतरांक घाल मनान म्हज्या जाणवाय घाल कानान म्हज्या उतरांक घाल मनांत म्हज्या जाणवाय घाल म्हजे थंय जेये पवित्र आत्म्या म्हजे थंय जेये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जिये म्हजे थंय जिये म्हजे थंय जिये म्हजे थंय जिये
तांचे आत्मीक दोळे उक्ते जाताना पळय मुखली वळ सांगता आनी आपूण विणगे आसात म्हूण तांकां समजलें. कसले विणगेपण कसले विणगेपण कुठीन ती पहिले विणगीत आसले वय नेसले ती कापाड नेसले की सूट घाल्लो की आदवान कसले विणगेपण तांचे ते आयिल्लें ते सैंब पातकी सैंब ते विणगे रूप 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 तांकां दिसता. तुका आनी म्हाका आमकां पाता केल्ल्या वेळार मात्र न्ही आमकां कांत येता वय की न्ही पाता करनातल्या वेळार तुजें विणगेपण या तुजें कितें वायट तुजें मेळ्ळें तुजें अशुद्धपण तुजी वायट चिंतना तुजी वायट कितें बुरशीं कामां परत तुज्या उडासाक येता ती सांगा केदाळ येता ती तुवें आनी हांवें पाताक कोण दाखोवन दिता तें विणगेपण देखून आमी वाचता न्ही एब्राम बरयल्या पत्रांत 10:4 आनी 13 ताच्या दोळ्या मुखार हे दोळे उक्ते जाताना आत्मीक दोळे उक्ते जाताना त्या दोळ्या मुखार सगळें उक्तें आसा म्हणटा देवाचें उतर ऐका सगळे सृश्टी सगळ्या सृश्टेंत देवाची दिश्टी बाय देवाच्या दिश्टी बाय लिपोवन आसलेलें कांयच ना लिपोवन आसलें कांयच ना सगळें ताचे उजीर सगळें ताचे उजीर उक्तें उक्तें आनी दोळ्या मुखार सोडून दवरले बरी आसा. आनी भाव भयणीनो जेन्ना तुजें हें पातकाचें सैंब तुका तुजे आत्मीक दोळे दाखोवन दिता तें विणगेपण तुज्या दोळ्या मुखार आसा तुज्या ह्या जिणेंत तूं सारकें समजून घेताय त्या देवाचें उतर सांगता ती विणगी आशिल्ली म्हणून तांकां समजलें न्ही देखून तांणी अंजुराच्या रुखाची पानां गुंतून ती आपल्या पेंगटाक बांदली. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेन चलोवन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पोर देवाची नदरे मुखली लिपली. वय हांवें सांगलां तुमकां हाच्या पयलें खंयचेंच वायट देवा मुखार रावूंक शकना वय मू ते मेळ्ळें कांय तें अशुद्धपण कांय तें पथकां कांय जावं परत आनी खोल्यांनी तें घालें ताचें विणगेपण वय मू तांणी लिप घालें म्हणटात तें दांपलें पूण देव हातावन ती लिपली देवाचो संबंद तांणी होगडायलो देवाच्या हजरपणांत तावन ती भायर गेली देवा मुखली ती लिपली हर एक पाता तुज्यान म्हजें आमचें हर एक वायट चिंता तुज्यान म्हजें आमचें हर एक वायट उतार तुज्यान म्हजें हर एक कितें म्हणटात बुरशें आयकल्लें तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या हजरपणांत तावन लिपयता पयस व्हरता मात न्ही तुजें म्हणजे आमचें विणगेपण आमकां परत परत आमच्या उडासा काडून आमकां सत्राय दिता जागयता. साबार पडी पळया आमी कांयच वायट करूं ना जाल्यार कशें बगता आमकां तुवें कांयच चिंतनान जावन शब्दान जावन करण्यान जावन हें तुवें करूं ना जाल्यार कशें बगता तुका देवाचें हजरपण बघना गी बापा पुता पवित्र आत्म्या एकवटांत आसल्या बरें बघना गी सांगा उजवाडांत आसल्या बरें बघना गी शांती समाधान तूं जियेता म्हणल्यार तुका बघना गी देखून असलें जिवीत जावन आसा देवाचें कितें म्हणटात देवाचें एकवटांत आसल्या मात हें तुका शांती तुका समाधान तुका संतोष तुका मोग तुका मैपास तुका मात्र दयामय काकलो तुका आनी सगळी कृपा तुका आनी देवाच्या हजरपणान तुका जियोंक तें साध्य जाता लिपली आनी देव तांकां सोदून येता म्हणटा देवाचें उतर ऐका मुखली वळ. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें तूं खंय आसाय. ताणें जाप दिली तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. आतां तूं आनी हांव संवसारच्या जन्म्या वरी देवा हातान पयस गेल्या वेळार त्या त्या संदर्भात त्या त्या घडीत आमकां देव तुका आनी म्हाका आमकां विचारता खंय आसाय कित्याक ही कंत कित्याक ही बेजार कित्याक ही पिडा शिडा कित्याक ही सलवणी कित्याक ही रीण कित्याक ही दुस्मान काय कित्याक आकांत कित्याक भें कित्याक भिरांत कित्याक कावजेनी तूं खंय आसाय. देवाच्या हजरपणांत आसतना हें सगळें तुका म्हाका आमकां आसोंक नजो भाव मेरेन आतां देव विचारता तूं खंय आसाय पिड्यांत आसाय कित्याक तूं पिड्यांत आसाय कंतीत आसाय कित्याक तूं कंतीत आसाय कित्याक भें भिरांत कानयन तूं लिपोवन आसाय. केदाळ आमकां भिरांत कित्याक आमी वायट केल्या वेळार भिरांत वय मू सूख केल्या वेळार भिरांत वय की न्ही आमी सुकूत करून जाल्यार कित्याक भिरांत कसलें भें सांगा हांगा ही भिरांत केदाळ आयली एवेकांनी आदामाक तांणी सूख केल्ल्या वेळार तांणी सैतानाक काल जाल्ल्या वेळार देवाच्या उतरांक तांणी विरोध गेल्ल्या वेळार आज तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार कितें म्हणटात आसचो म्हणून एक उजवाड थंय सारकें कळटा कोणा कडेन विचारचें म्हण हांवें करची सूख घेवन कोणा कडेन विचारचें देवाचें उतारच तुका दाखोवन दिता तुवें चिंतचें तुवें करचें. देखून साबार पटी आमी कितें करता तें आमी देवाच्या उतरां मुखार दवरून विचारचें समी हांवें करचें सोमांगी हें म्हजें बिजनस सारकें गी हें हांवें अशें अशें तांकां सलाह दिवन अशें करा तशें करा म्हूण सांगचें सोमांगी देवाच्या उतरां मुखार तुकाच तूं हाड आनी पळय
तेन्ना देव तुका उलो करता. साबार पडी देवाचे उतारच तुका आधाम तूं खंय आसाय देवान ताका उलो केलो. लिपोवन आशिल्ली ती देवाच्या आजारपणांतल्यान पयस आशिल्ली. तेन्ना मागणें नाका, तांकां रजत नाका, देवाचे उतार नाका, भक्त नाका, स्तुती करूंक नाका. तुजे पाताक तुका आसतना पळया तुका देवाची येवंकूच वाट उक्ती जायना. तूं लिपताय आनी की फाटी घालताय. पूण कोण देवाच्या आजारपणांत आसा देवाच्या आयकोटांत आसा ती परतन येवंक रावंक कुशी वतात न्ही गे. दाविद्राय बरी दाविद्रान कितें म्हळें? सोमिया काडसो एक दीस हेर दिसा प्रासवरतो दे सोमिया सवें लो दे जिनियेन म्हज्या मोला देख देस. एक दीस 1000 दिसां प्रात वाचून काडटी. 84:10 कीर्तन 84 आनी वळ 10. तुझ्या अंगणान काडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसा प्रास चड बरो. नश्ट्यांच्या तांबानी रावचे प्रास. नश्ट्यांच्या तांबानी ह्या संवसारांत येणे तेणे भोंवच्या प्रास, पिकनिकांक करच्या प्रास, शॉपिंगाक वेच्या प्रास आनी दर्या तडेर बऱ्या भोंवच्या प्रास. साबार दिसीन वय प्रास. म्हज्या देवाच्या घरांत कडेन उबो रावचे उंबरा कडेन रावंक मेळ्ळ्या रे चड बरें. कितले वेळ म्हणटा न्ही. देखून तो राय जावन आसलो, तो सिंहासनार बसून आसलो, तो सगळे आस्त बदीक दिरवी ग्रेस्काय जोडलो तो राय. हंकारान बरीत आसलें सावला भशेन. पूण कितलो कालतो जाता आनी कितें म्हणटा? येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून. त्याच दावीद राय कळीत आसलें ताच्यात दोळ्यांच्या दिश्टीन तो कशें पातकांत पडलो आनी कशें ताणें देवाचो आदार आशिर्वाद करपाक उगडायल्ली. आनी तसो दावीद राय आतां आशेता त्याच दोळ्यांनी देवाक पळोवंक, त्याच कानांनी ताका आयकोंक, त्याच ताज्या ओंठांनी तोंडान ताजीं गितां गायनां करूंक आनी सरस्वतीच्या मंदिरांत बसूंक. फरक पळया. संवसाराचे ताजी दिश्ट आसल्या वेळार पातकान पडलो आनी जायतें होगडायलें ताणें. तसो दावीद राय देवाच्या मंदिरांत येता आनी ताका पळयान गे कितें आशेता. देखून बेश्टे न्ही. हांव आशेता रावंक सोम्या तुज्या गोपा, हांव त्रेकता आयकोंक धनिया तुज्या उतरां. ये सोम्या ये रावंक तूं ये, बिडार कर म्हज्या काळजां. ये सोम्या ये रावंक तूं ये, बिडार कर म्हज्या. भाव भयणीनो, तुका एक विसवण आसतना आज हांगा वसाची मागण्या वसाची सगळ्यो दिसा हांवें पांयां तळा आसाची की या आतां आनी आपयला ताचे सांगता वसाची म्हणटा न्ही हें सक्कर तुज्या मतीक तुज्या उगडासाक येवन दी. हांगा सगळो दिसभर तुवें जोडची ती ही शांती समाधान. जर तर कोणाक गे आयकोन वडिलांन सांगलें येवेन देवसाराक आयकल्या संवसाराची जानवाय तिका लाभली. देवाचें उतर आयकल्लें तर तिका सर्गीची जानवाय तिका लाभती आसली. ती सर्गीची जानवाय तुका कितें करती? सर्गीची जानवाय कितें करता? तुका जिवी दिता की ना? सर्गीची जानवाय कितें खंयच्यान दाटपण आसा? देवाच्या. आनी देवाचें उतार कितें करता? देवा सोम्या तुजें उतार जिवी दिता, जिविता वाट म्हजी वाडयता, धैर्य दिता, बळ दिता, सदां बाळटा जिवेत म्हजें सुफळ. ही जानवाय तुका सगळ्या बऱ्याकच पडटा, मातनी बरीच वाट दाखयता. आनी देव तांकां सोदून येता म्हणटा. देवा थंय लिपल्या रे परत देवाची फाटी म्हणजे देव तांकां सोदून येता आनी उलो करता. आयका. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? ही विणगेपण खंय तावन आयलें? ही कांतवणी खंय तावन आयली? ही बेजाराय खंय तावन आयली? कंत खंय तावन आयली? हें बँक खंय तावन आयली? बिरांत खंय तावन आयली? ही लज खंय तावन आयली? हांव मर्याद खंय तावन आयली? कोणें सांगलें तुका तूं विणगो आसाय म्हणून? हांवें आडवारलेल्या रुखाचे फळ तुवें खेदाळा येता हें सगळें तुका आनी म्हाका आमकां. हांवें आडवारलेलें तुवें केलां तेच ना हें सकट तुका येता दोस्ता.
तुका ह्या म्हाका मनीस जाल्यार एकल्याक हे विनगेपण म्हळ्यार ही लज जावन दी अवमर्याद जावन दी भेन जावन दी भेरान जावन दी कंत जावन दी इरारे जावन दी ह्या कितें म्हणटात एक निरासपण जावन दी केदाळ दोस्ता देवाक आमी आविदेय जाल्ल्या वेळार ताणें आडवरलेलें तुवें हांवें आमी केल्ल्या वेळार न्ही कोणें सांगिल्लें न्ही देवान सांगिल्लें आमी ताजे विरोध गेल्ल्या वेळार देखून देव विचारता हांवें आडवरलेलें तुमी रुखाचे फळ तुवें केलें केलेंगी तातल्यान जाप दिली तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचे फळ म्हाका दिलें पळय आनीगी आसा बारपटी आतां बरी आमी दुरसात हेरांकू ना ताणें म्हाका आपोवलें ताणें म्हाका नाडलें ताणें म्हाका व्हडलें हांगा आदां पळय आदां जालां आमचें मूळ खंय मनीस जाल्यार एकल्याचें मूळ कोण आतां आनी वयमू त्या मुळांत उंतायलें दुरसोणें आतां जाल्यार ना हांव चुकलो म्हणून न्ही आमी ओप्पना ताणें म्हाका व्हडलें ताणें म्हाका नाडलें ताणें म्हाका बोलयलें ताणें म्हाका बांदयलें ताणें म्हाका पोसयलें आज हरये पुटी देवा मुखार पळय न्ही आमी दुसऱ्यांक दुरसात त्या इश्टागाती वरवीं देखून संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे कित्याक सांगलां देवान संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार सैतानाची इश्टगात करची आनी कोण ताजो इश्ट जाता संवसाराचो इश्ट जाता देवाचो जाकोबाचें पत्र 4:4 वाचून काड जेम्स चॅप्टर 4:4 अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण परत परत 17 भाव म्हण आमचे मुखार विसवण आसा आमी संवसाराच्या मनशांक आयकाचें गी ताची सलाह घेवन आमी जियेचें गी ह्या देवाचें उतर आमी आयकाचें देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेचें गी म्हणलें हें हर एकल्यानी तुमी कितें तुमकां विचारूंक जाय कित्याक संवसारी मनशा लागीं तुमी गेल्यार साला पळया तुमी कावन्सिलरांक सरशें वसा आतां चिंती हांगाच आमी 5 जाण कावन्सिलाक बसल्यार 5 तूं एकलो येताय म्हजें सरशें येता पयलें ताज्या उपरांत 4 जाणां भाव सरशें 4 जाण आतां 5 जाण आतां 5 वांटो तुका उक्त्यो जातात की नांगी पळया एकच सारकें कोणी साला दिवचें नात हांगा जावचें ना हांगा म्हळ्यार आमी कित्याक म्हळ्यार कोणाक मुखार दवरला कोणाचें आयकाचें म्हणून सगळ्यांचें पूण पळया संवसारांत पर म्हाका भायर येता म्हणून ना फादर तुमी कावन्सिलींग कॅन्सल करूनच आसलें तें कावन्सिलींग नुस्तें कर हांवें सांगलें ना कित्याक म्हळ्यार म्हाका सांगिल्लें भयणी म्हळ्यार हांव आतां हें केलां सायकॉलॉजींत हें करता MA करना आसा कित्याक त्या वरवीं हांव कावन्सिलर जावन लोकांक कावन्सिलींग हांवें सांगलें पवित्र आत्मा तुका चलयना जाल्यार तुजें कावन्सिलींग खाली जें कितें म्हणटा दुनियाका म्हळ्यार संवसाराचें जाता द बेस्ट कावन्सिलर कोण वंडरफूल कावन्सिलर कोण द होली स्पिरीट एडवोकेट म्हणटा आमी पाराक्लीत म्हणटा मजतदार म्हणटा कावन्सिलर म्हणटा आनी ते कशें कावन्सील करता तो पवित्र आत्मा कशें कावन्सिलींग दिता देवाचें खंयची दुसरी वाट ना देवाच्या उतरा मुखांतच ना हांगा पळय न्ही गी देवान कितें म्हणलें ताका तुवें आडवरलेलें केलांय देखून तातल्यान जाप दिली तुवें म्हजी सांगातीन करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें पळया न्ही कशें वायरस हें जालें स्प्रेड जाल्यार बरें जाता पळया खाली इल्लें वीक वंकला जालें थंयच देवाची उतारी कमी रे बरी वय मू मिठा तुमच्या रुची बरी वय की न्ही इल्लो उजवाडा बरी सरी का लागना देवाच्या उतरा देवसाराचे उतारी त्याच भशेन काम करता पूण नासाक व्हरता इल्लें नाटलें स्त्रियेक नाटलें स्त्रियेन वचून दादल्याक नाटलें दादल्यान ताच्या इश्टाक नाटलें चिंतया संवसारांत तशें जावचें कशें एक वायरस पळया न्ही हांगा एक वायट घडोवन दी संजे भितर सगळ्या संवसाराक कळटा की ना संजे भितर सगळ्या संवसाराक कळटा बरें जावं दी हांगा हॉलांत आसलेल्यांक तर कळना काय म्हणून सांगलें न्ही साक्स दिवंक सुद्दां धैर्य घेनात काय कितें इल्लें कितें आयकलें तें सांगल्या शिवाय हाका सांगल्याचें ताका सांगल्याचें पळय कितलें बेगीन तें स्प्रेड जाता वायरस स्प्रेड जाल्यार देखून आज भाव भयणीनो देवान तुका आनी म्हाका आमकां देखून आयच्या शुभ वार्तावानांत आमी आयकता हाजेर आमकां जैत जोडूंक एकच वाट खान आसात ते ऐका म्हणटा देवाचें उतर ऐका माते वाचूं वंजला वाचूं 11:15 एपटी वाचून मागीर आयच्या शुभ वर्तमानाक मॅथ्यू 11:15 कितें म्हणटा तुमकां कान आसत जाल्यार ऐका देखून सबार फुडें आमी चुकोवन पडल्या कित्याक आमी आयकना नासतना देवाचें उतर आयकूनच्या पयलीं हें सगळी जानवां ही समजून तुका म्हाका आमकां आसली म्हाका नासली सांगा
सेमिनारी 16 वर्सां शिकलो जाल्यार देवाचें उतर वाचच्या पयलें आयकोवच्या पयलें ध्यान करच्या पयलें नियाळ करच्या पयलें तें परगट करच्या पयलें जी सानवाय हांवें आतां जोडल्या स्वताची ह्या जिविताची कितें बरें म्हणलें कितें सर्गाक या कितें सोम्याक कितें देवाक मानवता तें म्हणलें पयलें नातलें गुंपीन आसली गोविंदा सकट करतात म्हणून आमी करयत म्हणून काल एका भावान म्हाका एक व्हिडिओ धाडला इन्स्पिरेशन फ्रॉम कुंभमेळा म्हणून इन्स्पिरेशन फ्रॉम कुंभमेळा म्हणून एका हांगानी भायल्या गांवांत हांगा इंडियन जावचे पळोवन भायल्या गांवांत न्हंयची तड आसा न्हंय म्हळ्यार चड गुण ना ते म्हळ्यार काल म्हणटा कालवे म्हणल्यार बरें चड इतल्यान उदक येता सड्ड म्हळ्यार आनी लोक सगळो थंय तडीर उबो आसा व्हडलो जमो लोकांचो जमो आनी एकलो बिस्प कुरीस घालन ताजो लोप घालन न्हंयत देंवता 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 हांव चिंतलें काल माशले धरूंक म्हण येता गे म्हण चिंतलें हांवें गेलो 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 ताच्या फाटल्यान आनी एकलो ह्या जाकी गेलो काळ्या न्हेसून गेलो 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 तिके मोदें गेले उदक कितून येता म्हणसर गेले ताच्या पयलें देंवता ना आनंद बापा काडलें 3 पोटी सांगलें आनंद बापा 3 पोटी काडून मागीर वोगी मुखार येता कांय बुडान अशें ना मरण अशें कांय पयल्यान जेजू कडेन प्रोटेक्शन मागता कोणा गेलो मोदें गेलो नाक धरलें आनी कशें पळय तूं पळय बुडतात आनी उठतात 3 पोटी उडून आयलो आनी म्हाका धाडलेलें म्हळ्यार इन्स्पिरेशन फ्रॉम कुंभमेळा खंय व्हरता पळय संवसार तुका आनी म्हाका आमकां ही एक दृश्टांत पुरो एक व्हिडिओ पुरो तो आतां एकदम काल म्हणटात फॉरवर्डेड मेनी टायम्स जाला मात्र न्ही व्हायरल जाला आनी ताणें केला खंय ती सगळी नेसान घालून तो गेला कोरीस घालून तो गेला आनी बुडोवन आयला आमी कित्याक बुडोवन वचो म्हणून फळांनी एकल्यान केलें सगळ्यांक संवसाराक वाडटा देखूनच आमकां देवाचें उतर प्राप्त जावंक ना जाल्यार आमी हातूंत पळय एक एक ल्हानशा घडीत आमकां सगळो संवसार थंयसर वाडटा पूण देवाच्या उतरांक कोणें चीत दिल्या तांकां देव सत्राय दिता तुका न्हय तें म्हाका न्हय तें आमकां न्हय तें देखून आज तुजें आनी म्हजें आमचें खाण उक्तें जायचें बाब भयणी देवाच्या उतराक देखून ताका बेऱ्या मोन्याक हांगा आदी जेजू कशें गूण करता पळोवया आयच्या शुभ वर्तमान ताचे पयलीं कितें वाचलें मॅथ्यू 11:15 तुमकां कान आसत जाल्यार आयका आसात गी काण आज मात आयकतात गी वडोल बरें सांगलें तुमी सकट नाच जातले आत म्हणटा ऐकला आमेन म्हणलें आयकल्लें कितें न्ही आमेन म्हणल्यार अर्थ कितें तुवें आमेन म्हणल्यार सगळ्यांक आयकलें पूण ताच्या पयलें बाबा एंड्रून कितें सांगलें सकट नाच जातले म्हणलें तें आयकल्लें तुवें पळय न्ही कान आसात पूण आयकोंक ना काल एक आसा कडचे कान आसात पूण कितें सांगता तें तुवें आमेन म्हळें आमेन म्हणल्यार अर्थ ताणें सांगलें म्हणजे थंय जावं म्हणल्यार बरें जावचें नाका हांव काल तें काल जेजूच्या नांवान हांव कॅन्सल करता कोणें तें आमेन म्हणल्यार तुका कांय वायट घडचें नाका कोणें म्हणां जाल्यार पूण सत्राय कितले चीत दिवन आयकायचे देखून थोडं आमी सांगलें भावा भयणी नल्लान वड्डानो मेळोंक येया भावा भयणी नल्लान वड्डानो मेळोंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकोंक येया तुमी हांगा कित्याक येतात पयलें आयकोंक हांगा आमकां सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां पयलीं कितें चीत दिवन हरी एक उतार आमी उथा तुजें हांव आयकता उथा तुजें हांव सत मानता उथा तुजें हांव आयकता उथा तुजें हांव आयकचें जाल्यार दोळ्यान आयकोन जाता तोंडांत आयकोन जाता हुंकून आयकोन जाता हातांनी आयकोन जाता पांयांनी आयकोन जाता कशें आयकचें देखून थोडो जेजून कितें म्हळें कान आसात ती आयको म्हळें आमकां कान आसात पळय मू सगळ्यांक आसात बेगिनी कोणाक सम आयकना आमची माय आसा खंय आसा माय आमची सेलीन माय तिणें मिशन घालून तिका बरें आयकता गी ती हरेपडी म्हाका मेळिल्ल्या वेळार हांगा म्हणटा हांगा आलता तेन्ना हांव सांगतना भाव सांगतना सगळें तिका समजता भायर उरलें तिका आयकना काय म्हणणी म्हळ्यार
मागीर वण्णी म्हळ्यार हांवें भायलें तुका आयकना जाल्यार वण्णी हांगातून आमी सांगता तें तुका आयकता न्ही तें मात तुका गरजेचें म्हूण जायते फावटी सांगलें मायक जायत की हें गरजेचें हें आयका भायल्या उतरांक खान बेरे करा हांवें तुमकां हाजे पयलें सांगलां न्ही की हांगा बेऱ्या मोन्याक कोण बेरे आसात ते मोने आसात पूण आमी पळय कोडी काडचे आसात छाडयो सांगचे आसात कोपऱ्यो करचे आसात ते बेरेय न्ही मोनेय न्ही कित्याक म्हळ्यार तांचे कान एकदम उक्ते आसतात फुलुल्ले आसतात कितें पुरो आरयल्लें पुराय हें पळय ते डिश आसता न्ही डिश पळयल्या तुमी तुमच्या घरांनी डिशां व्हडलीं डिशां कित्याक घालतात ते आतां पळय केबल आयला केबला उपरांत थोड्यान ती आसा ते एअरटेलाचें आनी टाटाचे व्हडले डिश आसा ताचो अर्थ कितें पुरो आरोवण शिमटे मुखांतर तुमच्या हें कळीत ना तुमकां तशें भायल्या संवसारी चिंतपाक आनी उलोवण्याक आमचे कान त्या डिशा बरी अशे फुलतात गी भायल्या उतरांक आमचे कान बेरे जायचे आनी कोणा विशयान उलोवच्या विशयान ते आमचें तोंड मौनें जायचें पूण भितर आयलेल्या वेळार आमचें तोंड कितें जायचें बंद आसो न्ही पूण कान फुलले उक्ते आसायचे देखून हांगा बेऱ्या मोन्याक जेजू गूण करता पूण हांगा आमी पुराय बेरेत म्हणून चिंतीचे जर तर आमी देवाच्या उतराक चीत दिनासतना संवसारी उतरांक आमी चड चीत दिवंक वेता कोणी धाडिल्लें कितें आसा हाजे विशयान ताजे विशयान तें आयकूंक परत आयकूंक आमी येता तर आज आमचे कान उक्ते जायचे देखूनच बेऱ्या मोन्याक जेजू कितें करता आयका जेजू एक बेऱ्या मोन्याक बरो करता आज सगळ्यांक आमकां आमी बेरे आशिल्ले म्हणून चिंतया खंयच्याक बेरे देवाचें उतर आयकूंक आमी इल्ले बेरे आशिल्ले म्हणून चिंतया मात देवाचें उतर आमी आयकल्लें तें देवाचें उतर हेरांक दिवं की आमी मोनें जावन आशिल्ले भियान दिल्यार कितें जाता सांगल्यार कितें जाता कोणाक न्ही देखून आज आमचे खाणे उक्ते जायचे आमचे तोंड उक्ते जायचे ना जेजू आतां तीर आनी सिदोन वेचे वाटेन मुखार सन डेकापोलीस म्हणजे 10 शहरां गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराची तडीक येवन पावलो हांगा लोकान एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो गेल्ल्या कडेन कितें दितालो देवाचें उतार दितना बेऱ्याक आयकूंक जाता कांय समजता तरी ह्या बेऱ्या मोन्याक कित्याक जेजू सरशी हाडलो डाक्टर जशी ताका व्हरूंक ना जेजू जशी कित्याक हाडलो ह्या बेऱ्या मोन्याक कितें आयकोवच्याक जेजूची शिकोवन आयकोवच्याक उक्तेक सोम्या कांत म्हजे उक्तेक सोम्या कांत तुजे आयकोंक खुशी तुजी पाळोवंक उक्तेक सोम्या कांत तरी कान कित्याक उक्ते करीचे पळय सकाळची शिकोवन तुमी कान चीत दिवन आयकताले वय मू ही शिकोवन तुमी चक्कट कान चीत दिवन आयकता वय मू दनपार आनीक शिकोवन आसतले आमी चीत दिवन आयकता वय मू ही आयकल्ली खाना मुखांतर कशें डिशा मुखांतर पुरा खंय जाल्लें पळय एर जाल्लें पुराय प्रोग्राम कशें त्या शिमटे मुखांतर तुमच्या टीव्हीक येता तशें वय मू हांगा सगळें आज हें केल्लें आयकल्लें तें शिरांनी वचून खंय वचून काळजांत देवाचें उतार म्हजे भितर खंयसर काळजांत बाळगून दवरिजे त्या खातीर देखून ह्या बेऱ्या मोन्याक जेजू हाडलो ताणें संवसारा फाटीं वचोंक न्ही जेजू इतली शिकोवन दिता इतलो लोक हारी हारी न्ही वेता तरी गेल्ल्या लोकांक तें आयकूंक मेळटा पूण हांव बेरो म्हाका आयकूंक मेळना हो उद्देश देखून हांगाय जावं पळय म्हजें कान तुमकां सारकें आयकना जाल्यार हो उद्देश घेवन या सोमिया हांव तुजें उतार आयकोंक येता उतार आयकतना म्हजें कान उक्तें जातलें उतार आयकत आसतना म्हजें तोंडय उक्तें जातलें आज उतार आयकल्यार आतां हें आतां हांगा आमच्या सेवेंत आसात वय भाव आनी भयणी वय मू ती कशी हांगा सेवक आयिल्ली भायर खंय गी ट्रेनींग घेवन आयिल्ली गी मागीर बायबल कॉलेजी वचून आयिल्ली गी सांगा भाऊ विजय जावन दी भाऊ आमचो विक्रम जाय भाऊ आमचो आंड्रू जावन दी भाऊ अलेक्सांदर खंय कशें परत आयकोन आतां साक्ष दिल्ल्यानी कित्याक आतां थोडी वडोल हांव मागण्यार आसता म्हाका एक हें येयलें एक कितें म्हणटात एक चिंताप न्ही तें
इन्स्पिरेशन म्हणटात. इन्स्पिरेशन म्हळ्यार एक उगडापण म्हण येत. थोड्यांनी हे पुढे साक्ष दिल्या ताट म्हणजे त्या साक्षी उपरांत तांच्या जिवितांत काही साक्ष जावनात म्हणून, काही बरेपण जावना, काही जेजुतीन विजमिता सऱ्या जपान जावनात म्हणल्या बरी. आनी तेले वयनेंगे तांणी कितल्या वर्सां पयलीं एक साक्ष दिली त्या धाळ जाल्ल्या घडी ताका त्यो ताजे उपरांत तुमी तुवें कांय बरें करूंक ना गे तांकां, बरें कें दवरूंक ना गे, तांची कामां सुफळ करूंक ना गे, तांकां जायत्या अवघडांत तुवें निवारूंक ना गे, ह्या तांच्या भुरग्या बाळांचें बरेंपण पळोवंक, ह्या तांच्या वावराचो फळ तांकां जोड दिवंक ना गे, अशें सवालां जाली म्हाका. म्हणटाना तूं काणी म्हाका आमकां हांगा आयकोंक काडलां खंयच्या खातीर तूं काणी म्हाका आमचे कान उक्ते गेल्यात खंयच्या खातीर. तशें हांव नियाळ कणकण आसतना मागीर त्या कंताराचेर म्हाका आनीक गुंडायेन गेलो मागण्यार आसतना. कित्याक म्हाका तुजें उतार आयकोंक दिलां, तुजो मोग करूंक, तुजो हांव मोग कर, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां. अशें तुजो कित्याक उतार आयकोंक तुका दिलां हांवें, आमी ताजो आनीक चड मोग करूंक. मात्र न्ही कित्याक तुका म्हाका आमकां उतार दिलां तुवें आनी हांवें ताका आनीक चड आनी चड अर्गां दिवंक. मागीर लांबाय गेलें म्हणून येतना तुका अर्गां दिवंक तुवें म्हाका तुजें उतार आयकाशें केलां, तुका होगळाप दिवंक तुवें म्हाका तुजें उतार आयकाशें केलां, तुजी स्तुती करूंक तुवें म्हाका उतार आयकाशें केलां, तुका जयकार करूंक तुजें उतार म्हाका तुवें आयकाशें केलां, तुका महिमा दिवचे खातीर तुजें उतार म्हाका आयकाशें केलां, तुका मान करूंक तुजें उतार म्हाका आयकाशें केलां, तुका सदांच नामान करूंक तुजें उतार म्हाका आयकाशें केलां, तशेंच प्रणाम करूंक, वंदन करूंक, कालतो रावूंक, सेवा करूंक, तुजी वडवी गावंक, तुका परगट करूंक, तुजो फाटलाव करूंक, तुका स्विकार करूंक, तुका स्वागत करूंक, मात्र सगळ्या आमच्या जिवितांत तुजी वडवीक उलोवंक तुवें म्हाका तुजें उतार आयकोंक दिलां म्हणून. एक कंतार करता मागीर लांबायक गुंडागीत येता हांव मागीर. ही घडिल्लें कंतांनी मागण्यांत आसतना म्हळ्यार एक ल्हानसो नियाळ सगळें तुवें म्हाका तुजें उतार आयकोंक दिलां. हे उतराचो कितें म्हणटात प्रतिफळ कितें न्ही. हें उतार पडटा आदल्या फावटी सांगलें न्ही गे, रस्त्यार पडला जाल्यार मेऱ्यार पडला जाल्यार सुकण्यांनी खावन गेलां, खटपा सुवातेर पडला जाल्यार तें रोमोंक ना. वय मू खांट्या जोडकोटा मेळ्ळा जाल्यार म्हज्या इश्टांनी पुरो मेळून संवसारच्या मनशान म्हाका परतून संवसाराक वणवेला. पूण बऱ्या सुवातेर पडला तर 30 वांट्यांनी 60 वांट्यांनी आनी 100 वांट्यांनी अर्थ खालचे वनी आज आमी भावार्थान घट, खालचे वनी आज उरबेंत आमी चड, खालचे वनी आज देवाचो मोग करच्यांत आमकां आनीक चड आनी चड कितें म्हणटात ती सकत खालचे वनी चड जानवाय आज. आज आमी आयकता म्हणल्यार सर्त. आतां तुमी तुमच्या भुरग्यांक इस्कॉला धाडटात, वंदनेंत कितलें शिकतात? 2nd आरनेंत 9th PUCंत कॉलेजींत मागीर MA MED काली MAD ना सॉरी MD चड शिकतात की ना म्हणजे वाडल्या की ना चडल्या की ना नाजाल्यार तुमी इतले पयशे कित्याक करतात? तुवें हांगा आयल्या वेळार देवाचें उतर आयकल्ल्या वेळार देवाचें उतर आयकून आयकल्ल्या वरवीं देवाचें सर्कें कितें, स्वरूप कितें, देवाच्या राजाचें गूट कितें, सता कितें, मिस्तर कितें, मात ती सर्गींची जन्म कितें आमचें तें चडाच जाय वाडाच जाय. देखून ह्या बेऱ्या मनशाक जेजूसाची हाडलो उद्देश तो. हेरां तुजें उतार आयकून सर्गींचा राज जोडटात, ह्या बेऱ्या मनाक ते उतार आयकून ताजे कान बंद जाल्यात. मात्र न्ही हेरांक जाल्लें बरेंपण ते कोडकार वय मू 10 निसळ जाले पूण आयिल्लो कोण येवन कितें केलें ताणें उपकार बावडले अर्घां दिली वय मू. देखून आयकल्ल्या उपरांत आमी आमचेतलो धांपून दवरचें लिपोवन दवरचें न्ही. ताका कितें ताजो प्रतिफळ हांवें कितें जोडला, देवाच्या उतरा वरी आज कितें मेळ्ळां. हांवें जावन परत कंथारा रुपार तुमकां दिलें जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणान उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय सोम्या आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार जावं पण हांवें कांतारा रुपार हांगा दिलां. मोगान तुवें बरलाय, कुरपेन तुवें म्हाका बरलाय, सक्तेन तुवें म्हाका बरलाय, जानव्यान तुवें म्हाका बरलाय, सुटसुटीत तुवें म्हाका केलां, उर्बेस्त तुवें म्हाका हें सगळें कांतारा रुपार केलां. ती देवाच्या उतरा मुखान तुमी जोडलां तर तुमच्या तोंडाच्या उतरांनी तुमी साक्ष दिजे, ह्या मागण्या रुपार तुमी साक्ष दिजे. नाजाल्यार हांवें आनीक मोणे म्हण येत
आमी आनी कितें बेरे म्हण येता कित्याक कांय ना वचून भितर वचोंक ना आमी हांगा येयले हांव बसले हांव कानांत कापूस घालून पोर खंय हांगा किलपाडे 2-3 दीस यक्षगाना चलता सगळी रात असो आवाज खंय शेजारच्या त्या जॉनान आनी तेज्या बायल्यान हेलेनान सगळी रात कानांत बरो कापूस चेपून न्हिदल्यान खंय 3 दीस कित्याक तें बरें आयकता तें जालें तुमी तशें हांगा देवाचें उतर आयकता ना कोणी वळलो मिसाचे सुरवेर हांव चिंततालो आतां सडा वचोन स्त्री माथ्यार पालोवंक घालून वचना न्ही या ल्हाना भुरगीं वेल घालून बसनात वय मू पयलीं आमी वेव म्हणटाले एक्चुली वेल घालून बसनात वय न्ही पयल्या कुंभकारणी वय मू पूण आतां म्हणून म्हज्या मतीक आयलें कित्याक तो हें पालोवंक घालीजे कित्याक तुमी वेल घालीजे कित्याक गोड्याची कुत्रे गाडी पळयली आमी तुमी कुत्रे गाडी पळयले गोड्याची त्या कुत्रेक हांगा कितें करतात लाग आमच्या जांतू आसता आतां न्ही हांगा ते दोनी दोळे इशिलान हांगा कॅपिंग आसता म्हाका वय मू कित्याक ताणी शीन पळोवन तिशीन पळोवन सीधा स्त्रियांनी पालोवंक घालचो त्याच खातीर स्त्रियांचो पालोवंक घाल्ल्या वेळार तुजे करेक्ट तुजे दिश्टी थंय आसा तुजे खाणी थंयच आसात हांगा फुसू हांगा घुसू तुका आयकूंक नाका तसो पळया परिणाम पळया समजा तुमी आसतात हें पळया ओल्ड फॅशन न्ही मानसुकी तूं सांबाळ एकाग्रता म्हळ्यार कॉन्सन्ट्रेशन म्हळ्यार गमन ध्यान नियाळ आतां समजायचे तुमी देखून आमचें कान त्या खातीर आमकां दुसरें खंयचें आयको नाका खाली उतार मात उतार तुमी आतां इयरफोन कित्याक घालतात बरो तुमच्या मोबायलाक बरी कुट्टी शिटकयतात आनी शिमटी म्हणून हांगा बरें तुमच्या कानांत 2 कुट्ट्यो आणून बसतात कित्याक ते मात्र आयकायचे म्हणून वय मू दुसरें खंयचें आयकूंक तरी हांगाय तशें जायचें देवाचें उतर आयकता ते मात्र आयकायचे म्हणजे कान उक्ते जायचे अशें उक्ते जायचे की खंयचेच उतार म्हज्या कानांत तावन निर्फळ जावनूच भायर पडोनूच देखून ह्या बेऱ्या मनाक जेजूस हाडलो आनी जेजून कितें केलें आनी ताचे वयर ताणें हात दवरी जाय म्हणून तांणी मागलें जेजूस अशी हाडलो न्ही धाकटरास अशी जेजून ताचे वयर हात दवरी जाय आनी मागा जाय म्हण ताका मागलें जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली थिंपी काण ताची जिबेक लायली म्हळ्यार जेजू कुशी व्हरता जम्या मोद न्ही ताका कुशीन व्हरता ताची गरज कित्याक जेजूस अशें हाडलेलें जेजू कुशीक व्हरता तुजी गरज घेवन आयल्यार जेजू तुका कुशीक व्हरता गुंपीन आयले गोविंदा करना पळय तुका म्हाका काल म्हणटा एटेन्शन दिता म्हणल्यार अर्थ तुका म्हळ्यार तूं ताचे सशें आयला जाल्यार तो उद्देश घेवन तो तुका बरें जाग्याक व्हरता तुजी सत्राय घेता तुजी जतन घेता देखून वडिलांनी सांगलें एकलो आसा वॅलेंटायन तो तुका कितें करता ही विल नेवर लीव यू ही विल नेवर फॉरसेक यू ही विल बी एवर वीथ यू टू लव यू म्हणून तितली एकल्याची कितली ताका सत्राय आसा ना इतलो लोक आसतना ह्या लोकां मदें एकलो कोण न्ही तो तारलो गेल्या वचून बांगडो गेल्या वचून म्हणल्यार न्ही पूण जेजूक एकल्याची पळय बिरमत आसा कुशीन वता कुशीन व्हरून ताका कितें करता जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली आनी आपली तिंपी खाण ताचे जिबेक लायली टच म्हणटा आमी टच काल एक जेजूचे जेंटल टच पुरो जेजू पवित्र वय की न्ही जेजू संपूर्ण वय की न्ही परिपूर्ण वय की न्ही ताजी बोटांय तुका लागल्या रे पळया न्ही ती सकत तुजे थंय जेजूक आपडलेली रक्तस्रावाची स्त्री आपण गुण जाली की ना ताचे तो सकत भायर गेली की ना तरी जेजून काल एक दिश्ट घाल्या रे पुरो त्या दिश्ट तुजेर पडल्या रे पुरो ताजो परिणाम पळया न्ही बिरमोतीची दिश्ट तुजेर म्हजेर ताणें घाल्या रे पुरो आमचें तें परिवर्तन येता हांगा जेजून काल बोटां घाली ताच्या कानांत आनी उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो आनी म्हणालो एफाता म्हणजे उक्तें जा सर्गाक दिश्ट लायली कित्याक कोणाच्या मना खातीर महिमे खातीर कितें बरें करता हांव कितें आमी हेरांक गूण करता जाल्यार तुज्या मना खातीर महिमे खातीर हांगाय तो सर्गाक दिश्ट लायता बापाक तो दिश्ट लायता बापा तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तुवें म्हाका धाडलाय कित्याक कुड्यांक दिता दिश्ट तो मोण्याक दिता कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बळ तो मोण्याक उलोवंक केल्लो तो
राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीस जेजूक मेळूंक बेगीस येया धांवून येया रे बेगीस येया रे जेजूक मेळूंक बेगीस येया गळाय नाका गळाय जेजूक मेळूंक गळाय नाका गळाय नाका गळाय नाका. पयलींच्या रितीर मंदिरांत एकली अनबावटी क्रिस्तांव भयण तिच्या नेण्ट्या भुरग्याक जल्मतान ताका उलोवंक येना उलोवंक जायनातलें आयकाय नातलें आनी म्हाका येवन मेळिल्लें हांवें सीद सांगलें तिका कांय ना तूं तुज्या भुरग्याक घेवन वचून कोपेलान बस आनी काली भुरगीं आमकां हालेलुया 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 म्हणून तूं राव दुसरें खंयचें नाका. त्या भुरग्याक हाडून आयली आनी कळनासतना ती येताली आनी कोपेलान बसताली आनी हे दीस हांव थंय शिकोवन दिवन सकाळीं वचून ऑफिसाक येतना म्हज्या फाटल्यान धांवन आयली आनी म्हणाली फादर फादर ನನ್ನ ಮಗಳು ಮಾತನಾಡ್ತಾಳೆ म्हणाली म्हजी हिंदू 100 वर्सांची हिंदू आतां उलयता म्हणाले आनी ताणें पयलो उलयल्लो शब्द तो हालेलुया हालेलुया. कोणें ताका ताजी जीप सुटयली खाली कोपेलांत बसून त्या आवयक हांवें सांगलें तुज्या भुरग्याक आनी खाली हालेलुया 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 म्हणून तूं जेजूची स्तुती कर. आज तुकाच तूं जेजूच्या हातान घालता येता जेजू अशें तुकाच तूं हाडता येता देखून ताणें सांगलें या जेजू सशी कश्टांत येयल्या जेजूका पडा तुमी या जेजू सशी कश्टांत येयल्या जेजूका पडा हाडा तुमकांच तुमी जेजू सशी घाला तुमकांच तुमी जेजूच्या हातांत या बेऱ्या मोन्याक जेजू सशी हाडिल्ल्या बरी. जेजू ताका बोटां कानान घाली आनी तिंपी ताच्या जिबेक लायली आनी म्हणालो एफाता म्हणजे उक्तें ना कितें बंद जालां तें सकट उक्तें जाता जेजूच्या नांवान. तुज्या जिवितांत कितें पुराय बंद जालां जावं पुरो आदावानी येवेन पळय फातां कातरले उरले तांकां येदेनाचें बागिलीत बंद जालें वय मू जिवितच बंद जालें मू. त्याच प्रमाणे जेन्ना तूं तुकाच तुजें जशें हाडटाय बंद जाल्लें तुज्या पातका वरवीं तुज्या सुकी वरवीं उक्तें जाता जेजूच्या नांवान. जेजू उक्तें करता तुजे दोळे तुजें खान तुजें तोंड तुजें सलवाल्लें जिवीत सगळें तुका आनी म्हाका आमकां तो उक्तें करता. एफाता म्हणजे उक्तें जा. तक्षणच ताचे कान उगडले आनी ताची जिबेचो बांद सुटलो आनी तो सारको उलोवंक लागलो. जेजू ना पडल्यार सगळें नवें जाता. जेजू सत मानल्यार ओगडायलेलें परत आमी जोडून घेता. हाडा तुमकांच तुमी जेजूची आनी घाला तुमकांच तुमी जेजूच्या हातान आनी कितें म्हणलें तो जाणा खंयच्या उद्देशान तुमकांच तुमी हाडला न्ही परत संवसारा वचूंक न्ही परत संवसारा वचूंक सदांच आनी की चड सद्या उतार आयकोवची उर्बाक घेवन उमेद घेवन येवंक थान घेवन येवंक भूक घेवन येवंक न्ही नाका ती संवसारची इश्टागात नाका संवसाराक पळोवचें नाका येवे बरी. ह्या संवसाराच्या मनशांक आमी लागीं करचें नाका आदावन येवेक लागीं केल्ल्या बरी पातकांत पडलो. त्या संवसाराची इश्टागातीक पयस दवरा भाव भयणी. कालच हांव एक शिकोवन आयकोन आसलो भाव आंकर म्हणटा ताच्या इश्टांनी ताका मस्त ओडलें ट्राय ओडूंक पळयलें तो खंयच तांकां मेळोंक वचनातलो तांकां पयस दवरतालो कित्याक तांचे सांगाता बरें जाल्यार ते खंडीत म्हाका परत्यान हांवें कितें जोडलां जेजू तें होगडेता म्हणून ताका कळीत आसलें देखून 7 वर्सां तांकां पयस दवरलें. पूण आतां जेजू तो इतलो घट जाला इतलो बळवंत जाला इतलें ताका कितें म्हणटा तें पवित्र आत्म्यान तो भरला लाखांचो 4 लाख लोक एक दोन न्ही 4 लाख लोक हर एका आयतारा ऑडल्या सेक्शन 4 लाख लोक ताका आयकतात देवाचें उतर 4 लाख आनी सगळ्या संवसारांत 151 ताजी ब्रांचेस आसात म्हळ्यार आनी तो झुमाचेर तो हांगा देवाचें उतर दिता जाल्यार झुमाचेर तक्षणच 151 ब्रांच सगळ्या संवसारार ताणें देवाचें उतर आयकोन आसात. आनी तो म्हणटा आतां ते सगळे इश्ट ताका सोदून येतात ताका मेळूंक येतात न्ही तांचें कोटेपण घेवन तांचें कितें बुरशें घेवन तांचें पाताक घेवन पूण हांगा जावचें हाजें एकल्या मुखार जावचें तें बरेंपण पळोवन तांकांय तें बरेंपण या आमच्या इश्टा मुखांतर आमकांय जायचें म्हणून आतां सगळे कोणाक ताणें पयस दवरलें आसा पळय ते सकयल इश्ट ताका सोदून येतात खंय कित्याक पयलींची इश्टागात जोडूंक न्ही ताणें जोडिल्लें तें जिवीत तांणी आपणावंक. देखून हांवें सांगचें तुका तें जिवीत लाभलां तर तुवें परतन संवसाराक वचून तें होगडावचें न्ही बदलाक जेजू तुवें घट जावचें आनी की घट जावन पळयात तुमी बेगीनच हांवें सांगचें म्हण न्ही हांगा तावन पळोवन गेल्ले आसात एक एकलो वेगी वेगी हांगा पाटी येतलो वैगिनीक पळय
हें हांव तुमकां सांगता वेगळी तें जातलेंच जायचेच कित्याक संवसारांत आतां सगळ्या संवसारांत सगळ्या देशांनी अशी सुवार्ता परगट जावन आसा की सगळ्यांकी धर्न हाल्ल्या आनी बेगीन ते फाटीं परतना जाल्यार धर्नी पोंदा ते वेतले म्हणलें सगळ्यांकी कळ्ळां. देखून तांकां जेजू पळया न्ही की ह्या बेऱ्या मोन्याक परतून कशें करता ताका उलयशें करता आनी कितें म्हणालो ही संगत कोणाकच सांगी नये म्हणून जेजून थंय आसलेल्यांक ताकीद दिली. पूण जितले चड सांगी नये म्हणून तो फरमायतालो तितले चड ती गाजयत गेली आनी आयकल्ली सर विस्मीत जावन म्हणटली हाणें सगळें बरें केलें. बेऱ्यांनी आतां जेजून ताका सांगी नाय म्हणलें कित्याक आतां तुमकां म्हाकाय जेजू सांगना सांगूं नजो म्हणून वयगी ती तुजी परिक्षा बाबडताची. जेजू तें जाल्लें बरेंपण धांपून दवरूंगी सांगा जेजू तें तुका म्हाका आमकां मेळिल्लें जिवीत धांपून दवरूंगी हेरांक दिवंक सांगूंक आनी कितलें चड ताणें नाका सांगूं नजो म्हणून तितलें चड तो सांगत गेलो खंय आनी बरी खबर सगळ्या गांवार गाजयत गेली आनी आयकल्ली सर विस्मीत जावन म्हणटली आयकल्ली आयकल्ली सकट विस्मीत जावन म्हणटली आनी सगळें बरें केलें. बेऱ्यांनी सयत आयक कशें तरी कितें जालें आनी सगळें तरी खंयची खबर परगट जाली बरी खबर आनी सगळें कितें बरें जाता तें सगळ्यांक कळीत जायचें परगट जायचें. देखून बाबा न्हू बेऱ्यांनी सयत आयक कशें केलें मोन्यान सयत उलयशें केलें मात न्ही ह्या संवसाराक लाभ जाल्ल्यानी जेजूची फाटी येवन जिवीत जोडिशें केलें. तेंचें जिवीत आनी सडीत मापान देवाचें उतर आयकोन सत मानून आमचें खान उक्तें जावं दे देवाचें उतर आयकूंक आमचें तोंडां उक्तें जावं दे तें धैर्यान परगट करूंक आनी त्या उतराक सताक साक्षावन जिवंक तेंचो भाग देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक देव दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. तांगी काणी पापा पुण्या वैनाची भक्ती समर्पिताई काणीक मोगाची काणीक संगी भेटयता जिणी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोवणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणीक आमची मोगा सोरोकाचा तुका भेटोवची सर्गेच्या देण्यानी भरजिणी आमची कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणीकी आमची मोगा सोरोकाचा तुका भेटोवची सर्गेच्या देण्यानी भरजिणी आमची कृपा दी जियोच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदात देव बापा मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या निखे प्रचबेच्या गावाक सर्वीस पावस मानून घे. सर्गींच्या भोव मोगळ्या बापा तुज्या उतरा मुखांत्र आमकां आत्मीक दिश्ट दिवन सर्गींच्या राजाचे गोटू मिस्तर सदांच तुमकां कळीत कर आनी सदांच त्या सताच्या वाटेन चलोवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणें करता हांव त्याच तुजे पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरण सस्नाच्या देवा सर्व कळेनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देनू आसोंक फावो हो कायदो न्हितेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय पवित्र आत्म्यार ओंखा आमच्या उदानी ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान ससलें मरणाचें जैत व्हरून पुनः जिवंतपण ताणें उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र
संसाराचो सर्वेस्वतो सर्गानी संसार पडला तुझ्या वैभवा ओन सर्गे तुका जय जय सर्वेश्वराचे नामी येता ताका जय ओन सर्गे तुका जय जय ओन सर्गे तुका जय जय बापा खरोच तो पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जाऊं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट म्हणून सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेसपरी जेवण जात आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दीन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळ्यार तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडतो सगोट परगट Jesus जीवन जाला Jesus नव्या बापा जीवच्या मरना आसन ताच्या पुनर्जीवन पण समी भक्ती पण उडास करता जीवचा सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुणां रगत तेला आमी सुमेज तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्प्रके प्रितुमीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे बद्दल जेजू क्रिस्ता सुमे सोडवून ना वळखल्या बावट स्वयं सोय बावट घट कर कर त्याच्या कोटात आमी जयशी कर त्या सदैवीक प्रिती मोगान सदांच समी वाडाशें कर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकूळत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या सुमेज तांक तुजे ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा सुमेज तुजी दया कर म्हणून आमी मागता हांव आमरे देवाची मे संगती बगेन दंदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्या आतां सगळ्या भक्तां बराबर असण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या समिया सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या भोगशिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सैतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नांतार मरणांतलें सर ताच्या कोड्यापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक रेसकाच्या आशांतलें मारे कारकेसे पिडेशिडेंतलें सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतलें तशें सर तिच्या आपायांतलें सदांच तुमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्ण काय सुस्निकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताच्या हें बरोवशानूच रेखतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतलें तूं सुटेन सर आकांतांतलें सदांच तुमकां वाटाय सुमेन जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसुच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे थंय राज वर्सले थंय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे समे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप कटतले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप कटतले आमकां शांती दी तुम्ही जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जरतेन कॅस साडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखदांतेन जावं फळ्या जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं हांव शेता रावंक सोमिया तुज्या गोपा हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्या रावंक सुमिया
येसोम्याये रावोंक तुये बिडार कर मोजा काळजा येसोम्याये रावोंक तुये बिडार कर मोजा काळजा रावता सोम्या तुझ्या सावळे आयकोंक तुझी उतरा रक्ता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू मोजा घरा रावता सोम्या तुझ्या सावळे आयकोंक तुझी उतरा रक्ता सोम्या तुझ्या येण्या येतो म्हज्या घरा हांव ताणेला पियेव सोम्या तुझ्या सरी हांव अत्रेका आयकोंक धनिया तुझ्या उतरा हांव तानेला पियोंक सोम्या तुझ्या जरी हांव अंत्रेता आयकोंक धनिया तुझ्या उतरा दितो म्हाका तुजी कृपा जियेव आनी तुज्या मोगान दितो म्हाका तुजी कृपा जियो हांवें तुज्या मोगान रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरा रावता सोम्या तुज्या येण्या येतो म्हज्या घरा रावता सोम्या तुझ्या सावळे आयकोंक तुजी उतरा रक्ता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू म्हज्या घरा प्रार्थूया बापा तुझ्या उतरा मुखांतर आज सगळींची जाणवाय तुवें आमकां जोन दिवन कितें बरें कितें वायट मेळ्ळी ती जाणवाय तुवें आमकां जोन दिलाय देखून सदांच बरें आदारूंक आनी आमकां मेळिल्ली ती धेन तुज्या माना खातीर महिमे खातीर आनी राजा खातीर घडसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवें आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयणाचेर त्या जेवणाक बरें मन दाखयल्ल्या दानीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार सगळीं